स्पीकर सर, आयचो दिसाचो गोवन वार्ता आतां काल हांवें हांव दाखो एक मिनट उलोवन दी कितें तें सांगता. इशू हेजेर, इशू जो आयला आयचो दिसाचो गोवन वार्ताचे की एरलायन्स, दाबोलीचे airlines are free to decide their own airport. जो आमचे कॅप्टन विर्याटोन जे क्वेश्चन गेले पार्लिमेंटाक तेजेर, आनी हो आमकां मुखेलमंत्री काल लाडू दितालो. हो केसलो लाडू काल दिल्लो हें चोय. स्पीकर सर, हे you have no control and one minute. विरोधी पक्ष नेते कंट्रोल ना. युरी आलेमाव, युरी आलेमाव, एक एक लक्षात दवरपाक जाय. हे सगळे तुमी मरे पेपर घेवन, हे डेली पेपर घेवन येता पळय तुमी आसा न्ही, ताजे बाबा तो इश्यू आसा, इश्यूचे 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 परमिशन जे आसा तुमी घेवपाक जाय. इश्यू रेज करता तुमी, सद्या पेपर घेवन येता सगळे. तुका कंट्रोल. स्टार क्वेश्चन बाबान. UDF, you have no star question doctor Speaker sir, permission. Airline जे आहा, they can choose, they can choose wherever they I want. may be permitted. तुम्ही विदाउट परमिशन जे आसा इश्यूज रेज करता, बसून घेत. इम्पॉर्टंट इश्यू, इम्पॉर्टंट. इश्यू जाल्यार सुद्दां सुद्दां पयले परमिशन घेवपाक जाय. Speaker sir. Speaker sir, speaker sir. I may be permitted to correct the error for the answer given in question 11. पेपराचेर खरें आयलां आनी पेपराचेर हांवें वाचलां. स्पीकर सर, सफोकेशनान मनीस मरता, तो खंयचोय आसूं, गोंयचो आसूं, भायलो आसूं, फॅक्टरी जी ही चलयता has to be accountable. Factories and बॉयलर्सान कितें एक्शन? तुम्ही चौकशी करा. सर, कालचो जो तो इन्सिडंट जाला पळय न्ही, ताजी हांवें कंप्लिटली डिटेलान इन्क्वायरी करपाक लायला. कित्याक जाणा तूं, सिपला म्हणटा ते तांचे बापायचे बेस्ट. आमी आमी झिरो आर मेन्शन. बाकीचे पंचायतीक पावर आसा. The power is with deputy collector only. He has to say that he dangerous tree आसा म्हणून. Speaker, sir, as far as the municipality also is concerned, municipality can take the expertise of the forest department, and they can this thing, the trees have to be, this is very for then the assessment is done by forest department, but municipality basically can take the assistance of the forest department basically to assess the trees as far as their jurisdiction is concerned and get a report from them. So speaker sir, minister सांगता तसो रिपोर्ट घेतलो आनी जर फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान, म्हणजे म्हाका अंडरस्टँडींग कळटा, फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान ही डेंजरस ट्री जाल्यार मुन्सिपाल्टीच्यान ती झाड कट करूं येता. पूण केन्ना केन्ना कशें आसता, मुन्सिपाल्टी कडेन फंड नासता. सो तुमी डिजास्टर मॅनेजमेंटान कितें फंड दितात? As far as disaster management is concerned, I mean, myself, 50,000 rupees is given to each municipalities for tree cutting and all. Speaker sir, हो इश्यू असो आसा, इश्यू परत अडकला. 50,000 तुमी दिता, तेतून खंयचें झाड जायना. मिनिस्टर सर, हांव तुमकां इतलेंच सांगता, काल राती 22 झाडां पडली. इमॅजीन, ही 22 झाडां म्हज्या बिचोली तालुक्यान पडली. एक ती चौगांचे जर पडली आनी जर कितें मेळ्ळो जाल्यार मागीर कितें? तुमी 50,000 रुपया दिवन अडकले. हो इतलो विश्व आमकां सगळ्यांक खबर आसतना why don't you increase तेंची मुन्सिपाल्टी कडेन चड फंड दिया, फक्त झाडां कटिंगाक दिया तुमी. You take the bill from municipality. आणि सेकंडली, तुमचें जें उत्तर दिलां तुमच्या आणि डेप्युटी कलेक्टर उत्तर दिला, केसीस डिस्पोज केला, action taken report is important. आमकां आमकां ते प्रॉब्लेम सॉल्व जावपाक जाय. Speaker, sir, there is a process involved. On receipt of the application from the complainant, deputy collector or three officers schedule the hearing for both the parties. And this is the process. After hearing the parties, deputy collector, three officer seeks the report of the Mamlatdar, range forest officer and zonal agriculture officer. Then the deputy collector, tree officer reviews the report submitted by the above authorities. Based on the argument and report submitted by the above offices, the condition of the tree and the extent of damage is determined. Deputy collector, tree officer passes the order in a capacity as a quasi-judicial authority under the act. The deputy collector, tree officer ensures that the effective coordination and supervision of the committee activities, guarantees that the tree cutting procedures are conducted in accordance with the legal and environmental guidance. This is the process. Speaker sir, मिनिस्टरान आयकूच जाय. मिनिस्टरान सगळो प्रोसेस सांगला, I agree, पण अडकता इतलेंच सांगता सर, पंचायती कडेन किंवा लोकल कॉर्पोरेशना कडेन पयशे नासता ही झाडां मारपाक. प्रोसेस सगळे जाण करतात. जो पर्यंत तुमी त्यांच्या हातीन पयशे दिना, ही झाडां स्पेशली जी पब्लीक रस्त्यार बी आसा ती कशी कट जातली, कोण म्हणून कट करतलो ती? आमी आतां पळयात, तुमी हे सगळे अशें म्हणटात न्हू, आतां काल 22 झाडां पडली. आतां आमच्या थंयसर फायर डिपार्टमेंट काम करता न्ही, कट करता न्ही. सो ते जातूक सुनी करच्या पयलीं पयलींच कित्याक करपाचें ना? आनी म्हजो एक एक क्वेश्चन आसा, तुमी हे जे कंपेन्सेशन दिता सगळे डॅमेज जातूक सुनी, पयलीं म्हणटात ते हांव मुख्यमंत्र्याचे आनी तुमचे आभार मानता, कित्याक हांव आन्सरान गेलो आनी तुमी कंपेन्सेशन 50,000, 1 लाख पर्यंत सुद्दां दिला, which is really good. I just want to know the formula. तुमी हे कंपेन्सेशनाक जे पयशे दितात तो फॉर्म्युला कसो डिसायड करता? वेदर तुमचो जो हाचो तलाठीच्या रिपोर्टार तो डॅमेज डिसायड करता की त्याच्यावर तुजी टीम आसा की ऑफिसर हू, म्हणजे कशें हें उत्तर कशें येता, कोणाक 25,000 दिवचे, कोणाक 50,000 दिवचे, कोणाक 60,000 दिवपाचे? कॅल्क्युलेशन कितें, फॉर्म्युला कितें आसा तो आमकां सांगात, सो that आमी जेन्ना लोकां कडेन वयतात, कोणाच्या घराचेर जर भिंत पडली आनी तांकां तुका बाबा कितले गावतले, जर सांगले तुका रावंड अबाउट इतले गावतले, आमकां तो फॉर्म्युला कळना, आमच्या सगळ्या फ्लोराक कळना हो. आनी तुमचे तुमकां हांव म्हजें एक अजून रिक्वेस्ट, तुमी ते 50,000 दिता ते कांयच जायना. तुमी प्लीज चिंता ताचेर. अंदू पळय 200 झाडां फक्त एका तालुक्यान पडल्यात. 12 सगळ्या तालुक्यांनी कॅल्क्युलेट करात कितकी झाडां पडल्यात ती. हे सगळे कित्याक? हेचो अर्थ तुमी पयशे वाडयल्यात म्हणून तुमी झाडां पडपाची कमी जावची ना, पण आमी जर प्रयत्न करीत जाल्यार definitely some result will come. 200तली at least 100 तरी झाडां हे जातली आसली. सो ते करात आनी म्हाका कॅल्क्युलेशन सांगात तुमी कशें रिजल्ट येतात, हाव मच. स्पीकर सर, हे कितें पयशे दिता ते पयले मुन्सिपालिटीक, it is basically to cut the trees, okay? Only support is been given during for the monsoon. Now in after that, the SDM has got a provision of 5 lakhs rupees. Suppose if that money becomes less for, as far as the municipalities are concerned, they can approach basically the SDM for more monies. So that will be this. And as far as the damages and all are concerned, this assessment basically is done by Talati, creates a report. Then PWD engineer basically comes and does the assessment of the this thing. PWD inspects and submits the estimates of the area which has been damaged. And compensation is decided under RDF, RF norms. सो तुमचें म्हणणें, मिनिस्टर सर, तलाठी पळयता, पीडब्ल्यू डी येवन एसेस करता. पीडब्ल्यू डी दिसली ही भिंतीची जर बांदपाक कॉस्ट एक 60,000, म्हणजे ते 60,000 तुमचो कलेक्टर डिसायड करता आनी दिता, काय ताचेर एडिशन डिलिशन आसा, काय मल्टिप्लिकेशन बी आसा? Municipality basically has got to make a request to the SDM. So from the funds which has been allotted to the SDM, he will- ना sir, I am asking regarding compensation कितले दिता. कोणाच्या घराचे जर भिंत पडली, compensation त्याची भिंत आतां कितें गेली, जालें? ते कॉम्पेन्सेशन कितले दिता? आतां फुल्ली डॅमेज्ड घर आहा तर 2 लाख कॉम्पेन्सेशन दिता आनी partially damage is 50,000 and कच्चा घर जर आहले, fully damage is 1 lakh and partially damage is 20,000. Shrimati दिलाय बो. Thank you. Speaker sir, हांव मिनिस्टराक हेंच सांगूंक सोदतां, 50,000 for the municipality आनी 25,000 for the panchayat is really very very less. आतां म्हण तूं झाड पडलें आनी फायर ब्रिगेड कॅनॉट कट, मागीर तो concern ward member, he goes to cut आनी ते 25,000 म्हूण तूं एग्जॉस्ट जाले जाल्यार तलाठी कडेन ते बील दिवपाचें, ते कोण कट ट्री कटिंगाचे, आनी मागीर कलेक्टरा कडेन पावोन ते पयशे रिइम्बर्स करतात तुमी पंचायतीक. इतलेंच म्हाका साद्या उतरांनी सांग, so that all the panchayat also aware how the procedure goes. कित्याक हांगा कितें जाता, सगळे वॉर्ड मेंबर नाल्यार आमदार पयशे मोडीत आहा ते झाडां कातोरपाचे. So just tell me, 25,000 exhaust जाले म्हणटू ते 50,000 एक्झॉस्ट जाले जाल्यार ते ट्री कटराचें बील लावन तलाठी कडेन दिवपाचें आनी तलाठी कलेक्टरा कडेन दितलो आनी ते पयशे त्या वॉर्ड मेंबराक नाल्यार पंचायतीक रिइम्बर्स प्रश्न जातले काय विचारात. म्हणून. प्रश्न प्रश्न विचारात. हा, Madam, the village panchayat actually should exercise their own powers under section 76 of Goa Panchayati Raj as far as it cutting is of only to cut the branches. झाड पडलें म्हण तूं. झाड पडलें, आतां 25,000 दिलेले आहा तुमकां, 25,000 दोत्ता आमी तुमचे कडेन इन केस झाडां मारूंक जाय. आतां तें जर पावना, then basically they should approach the SDM because he has got the मामलेदार funds. And then he'll give then more. He will reimburse the this. Yeah. Shri Premen Shet. Speaker sir, म्हाजो डायरेक्ट क्वेश्चन आसा मान्य मंत्र्यांक. जो 50,000 रुपया जो फंड दिता तो खरोच इनसफिशंट आहा. तुमी हो फंड वाडोवंक शकता काय ना? कित्याक डिजास्टर जाणून बुजून येयना स्पिकर सर. तेन्ना हांव मागता सरकारा कडेन, जो फंड तुमी दितात तो व्हेरी नेग्लिजिबल आसा. म्हाका काल एक झाड पडलें, तें एकूच झाड तेणी कट करपाक 28,000 रुपया सांगले, एकूच झाड. मागीर कशें मॅनेज करपाचें? ह्या तरेन हांव म्हणटा speaker sir, disaster management fund जो आसा न्हू, it depends, ज्या वर्सा काही वर्सां चड दिवपाक जावो ना तेन्ना तो उरता. अशें करून कॅबिनेटान डिसिजन घेवन तो एक्स ग्रासिया म्हणून सर सँक्शन करपाक जावो, अशें मातशें विचार करचो स्पिकर सर. आतां आमी हे पयशे दिलेले आहा एज I पंचायतीन मुन्सिपल पण पयले फावटी अशी इतले वाडयलेले आहा पयशे, पयले उणे आसताले. We used to give something दिताले. Because, sir, 5,000. Yes. म्हाजें रिक्वेस्ट कितें आहा सरकाराक, तुमी सर्वे करता पण एक एक तें झाड आसता न्हू, तें मारपाक इतलो जो देस्पेस आहा जाणा न्हू, हांव. तो पावचाच ना. हांव जाणा. म्हणून तुमी एक्स ग्रेसिया हो फंड सँक्शन करचो. ना, देखून हांव कितें म्हणटा, let the power with SDM. Once power SDM कडेन आसूं दी, तेणी इन्स्पेक्शन करचें, फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक आपोवचें. Once your funds are exhausted as far as whatever is given to by disaster management, then after you can approach the SDM for extra funds. पण हो जो 5 लाखाचो जो फंड दिता स्पिकर सर, एकूच एकूच मिनट घेता सर स्पिकर, हो जो 5 लाखाचो फंड दिता तो पूर्ण तालुक्याक आसता आनी तालुक्यान तीन चार कॉन्स्टिट्युएन्सी आसता. मागीर कशें पावतले सर, कशें म्हूण पावतले? आनी आतां जे कॅलमिटीज जाल्या न्हू, त्यो तर केन्नाच जावंक नासलेल्यो अश्यो कॅलमिटीज जाल्ल्यो आहा स्पिकर सर. म्हणून सरकारा कडेन मागता हांव, हो जो फंड्स आहा न्हू, मॅनेजमेंट करपाक लागून फंड्स वाडोवचो पडटलो. ना, ना, स्पिकर सर, सरकारा कडेन हांव विनंती करता, स्पीकर सर. ह्या वर्साची जी आयज नॅचरल कॅलमिटी जाल्ली आसा, लोकांच्या घरांचेर पडलेली आसा हे झाडां आनी आनिकूय पडपाची आसा. प्रश्न, डायरेक्ट प्रश्न विचारा तुमचो. तेच म्हणटा हांव, हांव स्पीकर- सरकारा कडेन मागता, हो फंड इनक्रीज करूंक शकता काय ना? Speaker sir, आमी आतां पळयतले ते फंड्स इन्क्रीज करपाक in at least by next this thing. Speaker एक सर, मिनिट, मंत्री, एकूच मिनिट. मिनिस्टर, एक माननीय मिनिट. मंत्री, स्पीकर सर, आमी डिझास्टर मॅनेजमेंटाच्या अंतर्गत दिवपी फंड्स जो आहा पळय न्ही, ह्याच वर्साक वाडयला. हाज्या पयलीं जो फंड आहा पळय न्ही, ताका सामके 2000 आनी 3000 रुपया मेळटाले. फाटल्याच हेका आमी वाडोवन हे फावटी दिला. ओके, ना जाल्यार खूब कमी मेळटाले. पयलीं दिगंबर बाब कामत उलयता आसतनाय तेंच्यांनी सांगलें, इन लॉंग रन तशें कितें आसा तर आमी कन्सिडर करता आनी हें करता. Speaker sir, thank you. Shri Digambar Kamat. जालें, तेजेर नेक्स्ट. हो झाडांचो प्रश्न पळय आहा, हो सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी सगळ्या आमदारांच्या मुखार उपस्थित आसा. म्हजो एक फंडामेंटल क्वेश्चन आहा मिनिस्टराक. हांव म्हजें घर बांदता, हांव म्हजो बंगलो बांदता, हांव बंगल्याच्या मुखार चार माड लायता, हांव बंगल्याच्या सायडीन चार आंबे लायता. हांव 25 वर्सां आंबे खाता, 25 वर्सां आडसरां खाता, नाल्ल खाता. आनी जेन्ना आंबो पडटा किंवा माड पडटा तेन्ना आमदाराक फोन मारता, अरे म्हजो माड पडला, आंबो पडला, वर काड आनी व्हरपा लाय म्हणून. हो कायदो खंयचो स्पिकर सर? आनी म्हणून म्हजें मिनिस्टराक रिक्वेस्ट आसा की ताणें पब्लिकली लोकांक कळोवपाक जाय की आपल्या पोरसांक जर कोणी कितें लायता, जसो खावपाचो अधिकार म्हाका आसा त्या भशेन मारपाचोय अधिकार म्हाका आसा. आनी मागीर सगळे राटावळी आमदार धांवता, आमदार ते हाका सांग ताका सांग, ताजे कडेन भीक माग. आनी दुसरें ऑप्शन, असो जर झाडां मारपी कोणी कॉन्ट्रॅक्टर आसत ताका एम्पॅनल करा. झाड मारपाचें व्हरपाचें, पयशे बिशे कांय ना. येस, प्रश्न विचारा तुमी. प्रश्न म्हजो स्पेसिफीक तो आसा, can government come out with some regulations where the owner of the house, owner of the bungalow, owner of the residential complex who plant the trees, whether it may be mango, coconut, anything, and eats the fruits for the last ह्या 20 प्रश्नाची आमी 25. भरपूर चर्चा केली आसा. प्रश्न येदोसो. स्पीकर सर, ताजें मारप, मारपाची जबाबदारी तांची. आणि आनी पुढे वता, पुढे वता. contractor speaker sir, number two. Speaker sir, ना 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 ना, one Shri Viresh pointed Borkar. Question. Speaker Viresh sir, Borkar. J point E, point E of your question, you star have question said number that two land. अरे स्पीकर सर, विरेश बोरकर. अरे स्पीकर सर, ना ना, I very pointed question. Two C, two your C. Cases J you have said about details of position leader Yuri Alemao, हाजेर चर्चा भरपूर जाल्ली आसा. स्टार क्वेश्चन नंबर टू. तूं बोड्याकोत मरे क्वेश्चन स्पीकर नंबर सर. टू, विरेश बोरकर. कितें स्पीकर सर, जो मुखेलमंत्री तुका सांगता थिंगसो दोड माता आनी तूं कोता, हें कितें चल्लां स्पीकर सर? ना हो व्हिडिओ अरे, चॅक कर, जो प्रश्न आसा, व्हिडिओ चॅक कर. प्रश्न जो आसा, प्रश्नाचेर कितले चर्चा करची, प्रश्न केदो आनी कितली चर्चा करची, हाका एक मर्यादा आसता स्पीकर काय सर, न्ही? मुगेले स्टार क्वेश्चन नंबर टू, मुगेले श्री विरेश बोरकर. Two C. मुगेले पॉइंटेड क्वेश्चन. श्री विरेश बोरकर. हे बिचोलेचे जे आहले, it is a very two C. मंत्री टू सी दोळे मारता Rahul Gandhi. Very very pointed question. To see. Speaker sir, हें कितें तूं केन्ना दिना? हांव सांगता पळय न्ही, लक्षांत दवर. प्रश्न प्रश्न तुजोय बी न्ही, प्रश्न केदो आसा प्रश्न ताजें कितें गोंयचो discussion करचें, प्रश्न तें हांव करतलो. गोंयचो प्रश्न गोंयचो. ताजें हांव स्पीकर करतलो. सर, म्हाका रायट आहा. विरेश बोरकर, एज तुजो एज प्रश्न. विरोधी पक्ष जरी तो तुमकां मंत्री- रायट दिना स्पीकर सर. विरेश बोरकर. हें कितें चुकोत स्पीकर सर? स्पीकर सर, 7 सी. तारखे हाटल्या मंत्री जाय सी. जावपा आहाय. प्रश्न तुजो न्ही, प्रश्न तुजो न्ही. But I can request. ताजे चर्चा I want चर्चा to खूप जाली. clarify with the minister. I wanted to what To see- answers you have given, whatever you have said, it is. Mantri. Yes, sir. To see कोण? Speaker sir, answer as per cyclist. Speaker sir, म्हाजो प्रश्न आसा तो म्हणजे employment policy in private sector. आतां प्रायवेट सेक्टरान तुमकां खबर आसा स्पीकर सर, आयज अनएम्प्लॉयमेंट कितले वाडलेले आसा ते आनी 9.7% हे अनएम्प्लॉयमेंट जो रेशो गोंयचो आसा, खंय ना खंय गोंय गोंयचे जे यूथ आसा ते भियाल्ले आसा. आतां सीएम खूब फावटी म्हणटा भिवपाची गरज ना, मात गोंयचे यूथ आसा ते भियाल्ले आसा speaker sir. So speaker sir, म्हाजो पॉयंटेड क्वेश्चन आसा. आतां हितून म्हाका खुबशे रिप्लाय येयले आनी तो रिप्लाय कंटिन्यू सदांच तुमचे रिप्लाय सेम आसता. सो स्पीकर सर, जेन्ना जो मिनिस्टरान रिप्लाय दिल्या त्या प्रमाणे की ते खुबशे कॉम्पिटेटीव एग्जाम्स ज्यो आसा त्यो कंडक्ट करता, जावं ती GPSC, UPSC, banking exam preparation, programs on skill, soft skill, career guidance, career counselling. म्हाका स्पीकर सर विचारपाक आसा की लास्ट 3 वर्सांनी तुमी जितले जे कोर्सीस केल्या, प्रोग्राम्स घेतलेले आसा, ट्रेनींग दिल्ली आसा हांकां, तांकां लास्ट 3 वर्सांत कितले जाण ह्या कोर्साचे प्रिपेर जाले, म्हटल्यार यूथ तरणाटे प्रिपेर जाले आनी तेजे नंतर एटेंड केले आनी तेजे नंतर कितले जाण एम्प्लॉयड गोंयकार आसा ते एम्प्लॉयड जाले आनी जे जे प्रोग्राम्स तुमी कंडक्ट करता ते सफिशंट आसा की आमचे गोंयचे यूथ मीन्स तरणाटे जे आसा तांकां कामाक लावपाक? हो म्हाजो पयलो प्रश्न Yes, आसा. बरें. आनी स्पीकर सर, म्हाजे 3 एक प्रश्न एक आसा. सो पयलो तिनूय प्रश्न, पयलो प्रश्न उत्तर दिवचे पयले, पयले प्रश्न जावं दी. Speaker, sir, the outreach activities conducted under Model Career Center is 272. Then total placement drives conducted under Model and total job fairs conducted by Model Career Center is 10. Total offers letter for jobs was 1,884. And total offer letter for placements was 236. Now you want to know how many people basically attended this course? No, no, I want to know how many are employed. So that's what I told you. No, the 1,000 the offer letter. 1,884 is offers of appointment was given, and offers of placement was given is 236. Okay. So, Speaker sir, हांव ऍड करता फक्त, it is not only the labour and employment but the director of the higher education, director of the skill development, हे जे आसा पळय न्ही, डायरेक्टर ऑफ टॅक्निकल एड्युकेशन, हे अशा पद्दतीचे प्लेसमेंट कॅम्प आनी अशा पद्दतीच्यो कॉम्पिटेटीव एग्जाम्स ह्यो सातत्यात घेत आसता. ताणें जो नंबर दिला it is only related to the labour and employment department, but हो नंबर खूब व्हडलो आसा कारण तो सगळ्या colleges, ITIs, polytechnic, engineering colleges ह्या सगळी कडेन घेता. पूण पयरूय सांगता आसतना सांगलेलो तो फिगर हेज्या पेक्षाय चड आसा, नाल्यार फाल्यां तो कितें करतलो खबर आहा, इतक्याच जाणांक जॉब दिता मरे तुमी येदे व्हडले करून हें म्हणटलो, म्हणून हांवें एड केलें. स्पीकर सर, कितें जाल्लें आसा, आयज आमी वयता थंय पळयता की चडशे बँकींग धर तुमी, फॉर एग्जाम्पल बँकींग, बँकिंगान चडशे आयज भायले आसा स्पीकर सर, भायले बँकीन म्हळ्यार आयज गोंयकार कित्याक पावना, तो तेका लागून हो प्रश्न केल्लो. आतां तितून आन्सर येयलो, उत्तर येयलें की 1880 समथींग. सो हो जो उत्तर आसा खंय ना खंय हो इन्क्रीज जावपाक जाय आसलें. आमचे चड भुरगे तरणाटे जे आसा ते कामाक लागपाक जाय आसले. आयज कितलेशे ग्रॅज्युएट, आतां कितल्यो कॉलेजी आसा गोंयभरान, ह्यो कॉलेजींचे ग्रॅज्युएट जे आसा ते एम्प्लॉयड जावपाक जाय आसले, ते जायना speaker sir. So employment exchange हांगा खंय ना खंय फेल जाल्ले आसा स्पीकर सर. सो म्हाजो दुसरो प्रश्न स्पीकर सर, एज पर जो रिप्लाय आसा, जो डिपार्टमेंटान रिप्लाय आसा, एज पर रिप्लाय आमचो एल क्यू रिप्लाय आसा, तितून employment exchange act 1959, there is no obligation upon the employers to recruit any person through the employment exchange sponsored list. Speaker sir, आतां स्पॉन्सर्ड लिस्टाच्या हितून आमच्या एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजाक कांयच येना म्हणटा, होल्डींग येना म्हणटा. सो म्हाका विचारपाचें आसा, your own reply says that the department of the labour employment is proactive along with director of industries, trade, commerce and director of skill development to ensure that Goans get maximum opportunity for seeking jobs. आतां तोच डिपार्टमेंट सांगता स्पीकर सर, आमचे कडेन रिक्रूट करपाक लागून कांय रायट ना, म्हणल्यार आमची आमी कांय करूंक शकना. आनी तुमचोच डिपार्टमेंट सांगता की आमी फूल प्रोएक्टीव आसा, म्हटल्यार आमी फूल एक्टीव आसा की आमी भुरग्यांक कामाक लायतले, म्हणजे तरणाट्यांक कामाक लायतले. सो हें स्पिकर सर कशें मुमकीन आसा, म्हणजे कशें जावपाक शकता की दोन दोन हें आसपाक शकना, डिपार्टमेंटाचें एक आसपाक जाय आमी कशेय भशेन आमच्या युथांक कामाक लायतले, गोवन युथांक कामाक लायतले, नाल्यार एक दुसरो आसपाक जाय की आमचे कडेन जायना, आमचें डिपार्टमेंट बेश्टें आसा, नाल्यार डिपार्टमेंट आसून स्पिकर सर कितें फायदो. आतां speaker sir, IPB under 96 project approve जाल्या सिन्स 2008, सॉरी 2018, हे इतले प्रोजेक्ट अप्रूव जाले आनी म्हाका जो रिप्लाय आसा तितून स्पिकर सर हें येयल्लो आसा की 1511 इंडस्ट्रीन कामाक गावल्या, म्हणजे भुरग्यांक काम गावला. सो आतां इतले 96 प्रोजेक्ट्स आनी तितून 1511 गोंयकार जे आसा ते कामाक लागल्या, एज पर your reply. आं, हो IPBचो जो रिप्लाय आसलो तितून आसा. सो स्पिकर सर, हांव विचारपाक सोदता, क्लियर कट क्वेश्चन आसा की दोन दोन तितून एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज एक्ट 1959 तुमी सांगता आमचे कडेन कांयच रायट ना एज पर तुमचो जो एक्ट आसा. सो हो एक्ट आसा खंय ना खंय अमेंडमेंट हाडपाक जाय, आमचे कडेन रायट ना जाल्यार खंय ना खंय आमकां पॉलिसी फ्रेम करपाक जाय जे करून आमचे यूथ खंय ना कामाक लागता. आतां CM उठोन परत सांगतलो की बाबा तूं आनीक म्हणटलो की 1500 लागले, हें खूब आसा म्हणून, हें खूब ना स्पिकर सर. आयज तुमी पळया गव्हर्मेंट जॉबाक कितले लागून लायन लागता, 10-10 हजार, 15-15 हजार, 20-20 हजार स्पिकर सर लोक कामाक थंय लायनी लागता स्पिकर सर, तुमकां खबर आसा. स्पिकर सर, म्हाजो प्रश्न आसा सिंपल, हे दोन आन्सर कशे आसपाक शकता की तुमी प्रोएक्टीव आसा म्हणटा, एक सायडीन तुमी म्हणटा प्रोएक्टीव आनी दुसरे सायडीन म्हणटा आमचे कडेन कांय हेंच ना, पावरूच ना. सो पावर ना जाल्यार एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज आसा कित्याक? सर हेजो आन्सर, तुजो दुसरो प्रश्न कितें? म्हाजो दुसरो प्रश्न सिंपल आसा की जेन्ना एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज म्हणटा की आमी प्रोएक्टीव आसा along with industries, along with बाकी स्कील डेव्हलपमेंट, जेन्ना प्रोएक्टीव आसा तेन्ना खंय ना खंय प्रोएक्टिवली काम करपाक जाय आनी खंय ना खंय एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपाक जाय. सो हें जालें तुजें भाशण जालें. ना ना भाशण न्हू स्पिकर सर, म्हाका आन्सर स्पिकर सर, म्हाका आन्सर जाय की डिपार्टमेंट जो डिपार्टमेंट आसा तो कशें हेजेर काम कशें करतलो, प्रोएक्टिवली काम कशें करतलो, हो आन्सर जाय म्हाका speaker. Speaker sir, as far as our department is concerned, we have this outreach activities organized by Employment Exchange. We are trainings are conducted basically to enhance the skill of job seekers. What is my main thing is to tell you. As far as the Employment Exchange is concerned, we have made it mandatory that every company, whichever has got any vacancies, has got to basically inform the Employment Exchange. And once they inform the Employment Exchange, then Employment Exchange basically recommends names to the thing. But recommendation of names doesn't basically give us this thing right, basically that they are going to appoint from the names what we have recommended. This is one this thing. Basically department postman जाला. Sorry? हांगासल्यान हाडून थंय दिवपाचें. Correct? Department postman जालो न्हू? Right. फक्त रायट तोच speaker sir, speaker sir, speaker sir, department postman न्हू. हांव परत एकदा आनी कितें उरला तुमकां लेटर येता ती काडटा तुमी इंडस्ट्री आनी हांगा धाडटा. स्पीकर सर, डिपार्टमेंट is sponsoring ह्या कॅन्डिडेटाक घेवचें म्हणून, बट ताच्या खातीर कित्याक घेयना स्पीकर सर? हां, आतां तुवें कशें घेयना हो इम्पॉर्टंट प्रश्न आसा स्पीकर सर. परत एक सांगता हांव, आमी तेजें म्हणणें आमी फोर्स करूं शकना, तेकाच घे म्हणून आमी फोर्स करूं शकना. That depends upon the skill, that depends upon the qualification. Okay, आनी मागीर परत आसा तसो एटिट्यूडूय बी, ह्यो तीन गजाली म्हत्वाच्यो. आमी आत्ताच्या घडीक एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज 1959 जो आसा पळय न्ही, तो थोडोसो अमेंड करपाक सोदता, इंडस्ट्रीक कॉन्फिडन्सान घेवन. आत्तां कितें आसा, जर 25 वर्कर घेवपाचे जर जाले आसत जाल्यार सुद्दां आत्ताच्या एक्टा प्रमाणे तांच्यांनी एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजीक कळोवपाकूच जाय अशें ना. तांच्यांनी आपल्याक जाय थंयच्यान ते लेबर हाडूं येता, जाय थंयच्यान हाडूं येता आनी घेवं येता. आतां आमी इंडस्ट्रीक एकदां कन्सल्ट करता आनी तांकां ऑनबोर्ड घेता आनी ह्या एक्टांत अमेंडमेंट हाडटा. 10 वर्कराच्या वयर जर तुज्या इंडस्ट्रीन एम्प्लॉईज घेवपाचे आसत जाल्यार तेंच्यांनी एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजीक कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय. आनी एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजीक जेन्ना कॉन्फिडन्सान घेता तेन्ना ताका आमी गोंयचे रेजिडन्स आसतले भुरगे स्पॉन्सर्ड करता की बाबा आमचे ITI जाल्ले आसा, आमचे ग्रॅज्युएट जाल्ले आसा, ह्या भुरग्यांक घेवचे म्हणून. हांवें म्हटलें की आमी स्कील अपग्रेड जावपाची गरज आसा, ताका लागूनच आमी एप्रेंटिशीप प्रोग्राम जो आसा तो इंट्रोड्यूस केलो, तितून करून स्कील अपग्रेड जावपाक लागलेली आसा. आनी आमकां कॉन्फिडन्स आसा की ज्या पद्दतीन आतां एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज ऑफीस काम करपाक लागला, इन फ्युचर आमकां मॅक्झिमम गोंयांतले तरणाटे जे आसा पळय न्हू, हे ह्या प्रायवेट इंडस्ट्रीनी घेतलेले आमकां दिसतले. आमी खरें म्हणजे कॉंग्रेच्युलेट करपाक जाय ह्या फावटीचो जो बजेट जाला आमचे हॉनरेबल मिनिस्टर निर्मला सीतारामन हांच्यांनी तांच्यांनी internship with CSR fund should be utilised for this type of internship programme also. हे जाल्या उपरांत एक बरो वर्क कल्चर हो गोंयांत आनी देशांत हो क्रिएट जातलो, जेणे करून मॅक्झिमम लोकांक प्रायवेट इंडस्ट्रीन काम मेळपाक मेळटलें. गव्हर्मेंट जॉबाक जॉब येता थंयसर व्हडली लायन लागता, प्रायवेट लोकांक जेन्ना प्रायवेट इंटरव्यू जाता पळय तेणी व्हडली लायन लागना, खूब कमी लायन आसता. म्हणून तांकां आतां आमी इवन दो प्रायवेट कंपनीच्यो 2 भायर तेंच्यांनी काडलेल्यो त्यो बंदय केल्यो आनी तांच्यांनी गोंयांत इंटरव्यू घेवचे हेका लागून जे आसा पळय न्हू तांकां ऑलरेडी घेया म्हणून सांगलां. एम्प्लॉय आमचे वेरियस इंडस्ट्रीज एसोसिएशनची ऑफिसी आयडीसीन ज्या जाग्यार आसा त्याय जाग्यार तांकां प्लेस एवेलेबल करून दिता आनी तेंच्यांनी इंटरव्यू जे आहा पळय न्ही हे कॉमन प्लेसीचेर त्या त्या हेतूर घेवचे हे तांकां आमी सांगलां. स्पीकर सर, जसो 25 वयल्यान 10चेर हाडटा. सीएमान आन्सर दिलो की स्कील स्कील आनी एटिट्यूड आसपाक जाय. ना ना, हांव मुद्दम तेणी सांगलां म्हूण सांगता. स्कील म्हणजे जो आतां प्रोग्राम्स जे आसा ते खंय ना खंय प्रोग्राम्स फेल जाल्ले आसा. आमी एफिशन्सी कितें उरली ह्या प्रोग्रामाची? जेन्ना आमी म्हणटा की स्कील आनी एटिट्यूड जो आसा तो आमचो बिल्ड करपाक जाय. आतां 2500 प्लस इंडस्ट्रीज गोंयांत आसा स्पीकर सर, आनी 2500 प्लस इंडस्ट्रीज आसून तितून 1500 एज पर IPB आनी 1800 जे हें आसा तितून आमकां काम मेवलो म्हणटा एज पर दीस तुमी जो रिप्लाय दिला प्रमाणे. सो स्पीकर सर, आयज कितले भुरगे म्हणजे तरणाटे जे आसा ते बेकार आसा, हो व्हडलो प्रश्न आसा. आनी स्पीकर सर जो आन्सर दिला आतां आनी एक सीएमान सांगलें की एप्रेंटिसशीप प्रोग्राम जो आसा तो अनएम्प्लॉयड आसा, सॉरी एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करपाक लागून हे केल्लो ट्रेनींग करून आमी दितले. आतां कितले जाण ते एम्प्लॉयड जाल्या हेजो डेटा आसा स्पीकर सर तुमचे कडेन की हो खूब गरजेचो? आतां डेटा घेतले तेजे it is on the skill development पोर्टलाचेर आत्तां ह्या म्हयन्यान सोंपता. ओके, ते जाल्या उपरांत एप्रेंटिसशीप जावन कितले जाण कामाक लागल्या तो डेटा आतां घेतले. आतां ह्या म्हयन्यानूच सोंपता एप्रेंटिसशीप. पोरू जे जॉयन जाल्ले पळय न्हू ह्याच म्हयन्यान सोंपल्या आनी that is registered on the skill development ministry. पयले फावटी तेंच्यांनी असो पोर्टल केलो नॅशनल लेवलाचेर, स्टेट वायज तेजो डेटा एवेलेबल आसा. ऑलरेडी हांवें ताका कामाक लायल्या की तेमी कितले लोक प्रायवेटान जॉयन जाल्ले, कितल्या जाणांक तेंच्यांनी कंटिन्यू केले, कितल्या जाणांक एप्रेंटिसशीप सर्टिफिकेट घेवन घरा धाडले, तेजो डेटाय मेळटलो. गव्हर्मेंटात जे एप्रेंटिसशीप जॉयन जाल्ले तेंच्यांनी एप्रेंटिसशीपची सर्टिफिकेट घेवन घरा गेले ते, so that that will use for them for experience purpose. किमती आनी वाडयना तुमी ना ती जाली. स्पीकर सर, म्हाजो लास्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन स्पीकर सर, तिसरो प्रश्न स्पीकर सर. आतां 2500 प्लस ज्यो इंडस्ट्रीज आसा आयज गोंयांत, इतल्यो इंडस्ट्रीज रजिस्टर आसा एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजी कडेन हेजो डेटा म्हणल्यार कितले गोंयकार पर्सन ऑफ गोवन गोंयकार कितले कामाक आसा आनी कितले नॉन गोवन कामाक आसा ह्या इंडस्ट्रीन, 2500 प्लस आसा ह्या इंडस्ट्रीन, हो डेटा आसा काय कितें? आनी why was the employment exchange setup if it cannot put Goans job? म्हणजे गोंयकारांक कामाक लायना नाल्यार कित्याक लागून एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज आसा? सो हो एक प्रश्न आसा आनी हितून म्हाजो डिमांड आसा की समज ना नाल्यार पॉलिसी फ्रेमवर्क करपाक जाय की बाबा कशें आमी गोंयकारांक कामाक लायतले. कित्याक आतां एवरी नाव एंड then तुमी एकूच आन्सर दिता आमी गोंयकारांक कामाक लायता. अमेंडमेंट हाडटा म्हणून तेच अमेंडमेंट कशें हाडटले आनी केन्ना? आन्सर जाय स्पीकर सर की केन्ना पर्यंत हाडटले, खंयच्या ह्या सेशनाक हाडटा? सो तो आन्सर जाय स्पीकर सर की कितले म्हाका डेटा आसा तुमचे कडेन काय ना? Speaker sir, we don't have the data as far as how many Goans are working and how many basically outsiders are working. ना मात हो आमकां स्पीकर सर जेन्ना विधानसभा सेशन जाल्लें, you have in your previous replies you have given. Speaker sir, Yuri एकूच मिनट, ताजो प्रश्न ताका उत्तर मेळूं दी मरे, ताका एक मिनट राव युरी. मिनिस्टर हांव करेक्ट कोता. You have the you have question leader Shri Yuri Alemao बसून घे, ताजें उत्तर ताका मेळूं दी पयलें. मुखेलमंत्री उलोवपा दिता, हांव करेक्ट कोता. अजून सांगता हय, हांव करेक्ट कोता. स्पीकर सर, हांव फक्त एड करता, क्लियर करूं सोदता. 3 म्हयन्या भितर आमकां डेटा दिता गोवन्स आनी नॉन गोवन्स कितले एम्प्लॉयड आसा ते, अजून पर्यंत डेटा ना. जाप दिल्ली आसा. सो सरकार फेल जाला. दिता ना तूं, एक मिनीट. ना ना, सरकार फेल जाला. सरकार फेल जाला, डेटा ना. गोंयकार कितले कामाक सरकारा कडेन. स्पीकर सर, हांव ताका इतकेंच सांगतालो की मिनिस्टरान सांगला ताका हांव एड करपाक सोदतालो. जो डेटा आहा पळय न्ही तो डेटा एवेलेबल आहा, तुवें हो प्रश्न विचारून तो डेटा मेळचो ना. तो डेटा ना ना, डेटा अवेलेबल आहा. माहिती ना म्हणटा डेटा आहा, पूण चड गोंयकार दिता दिताले. क्वेश्चन लीडर श्री युरी आलेमाव बसून घ्या, ताजें उत्तर मेळूं दी, ताजें उत्तर ताका मेळूं दी, बसून घ्या. आनी सारके आन्सर दे. निलेश काब्राल. स्पीकर सर, ना, स्पीकर सर. Sir. म्हजो स्पीकर सर, स्पीकर सर, 3 म्हयन्यांनी डेटा. क्वेश्चन जाले, म्हाका विचारपाक दी न्ही स्पीकर सर. बरोबर बसून घे. स्पीकर सर, तुम्ही तुमचा वेळ घालून घेता, घालयता. व्हेरी इम्पॉर्टंट. तशें जायना स्पीकर सर. आपणाचे फक्त आपणूच उलयता, आपणाचे एक काम. आमचे प्रश्न विचारपाचे स्पीकर सर. आमी आमदार स्पीकर सर. निलेश स्पीकर सर, स्पीकर सर, 2 वर्सां जाली डेटा दिता म्हूण सांगलो, 2 म्हजे वर्सां. प्रश्न विचारता स्पीकर सर. 2 3 म्हयन्यांनी दिता म्हूण सांगलो. क्लब आसा, पयलो आसा न्ही. क्लब आसा, क्लब आसा, क्लब क्वेश्चन आसा. स्पीकर. एक एक. Sir, no, wait, let me. Shri Speaker sir. ते मातशें आन्सर करता. Speaker sir. Speaker sir, presently we don't have any data between Goans and non-Goans in private industries. We have data of smart cards given to workers with Aadhaar cards issue. Link जालें काय मेळटलो. And Speaker sir, 61,690 employees are with a permanent address within Goa. Permanent address doesn't qualify for them to be Goans. Now, we How have not- do you, how will you we say can- that permanent we address cannot can be be- Goan? We cannot You look at basically, it, please look at it, it's a serious we thing. cannot identify basically Goans and as non-Goans. Vijay Sardesai, तुमचा प्रश्न विचारा तुम्ही. स्पीकर सर, हांव आतां मातशें हटके हें हातूंतले भायर सरता I P बींतलो बी. काल मुखेलमंत्र्यान मायनींग डिमांड्स आन्सर केले. ताणें सांगलें की 17 मायनींग लिजी पयलींच्यो णव आयर्न ओर ब्लॉक्सान, म्हणल्यार मिनरल ब्लॉक्सान ऑक्शन जाल्ल्यो आहा. म्हजो मंत्र्याक pointed question: what steps has the government taken to ensure that the mining companies hire Goans were earlier employed with the companies? Speaker sir, what is the mechanism that the government has that the provision in the tender document of these mining leases that the successful bidder shall give preference in employment to local residents at all level of operations, subject to such residents being available, qualified and suitable for such employment? हें आमी कंडिशन घाल्लें. हें कंडिशन एनफोर्स करपाक तुवें कितें स्टेप्स घेतल्या आनी ह्यो कितल्यो मायनींग कंपनीज तुजे वेबसायटीचेर आयल्या, रेजिस्टर्ड जाल्या आनी कितल्यो तांणी वेकन्सी डिक्लेअर केल्या? This is a issue about mining belt and mining हें, because it's the backbone of our economy. Speaker sir, हो लेबर डिपार्टमेंट आनी मायन्स डिपार्टमेंट हाका रिलेटेड प्रश्न आसा म्हणून हांव उठून उबो रावलो. आतां पर्यंत फक्त एकूच मायनींग कंपनी जी आहा पळय, वेदांता कंपनी, which is बिचोलेन सुरवात जाल्या. तांच्यांनी आपलें मायनींग लीज ऑपरेशन करपा खातीर स्टार्ट केलें आनी तेंच्यांनी काम सुरवात केलां. स्पीकर सर, हांगासर प्रश्न आसा, जे पयलीं मायनींग कंपनीन काम करताले तांकां कितल्या जाणांक घेतले? आमी हाज्या आमी ताका एक कंडिशन्स घातलेली की जे प्रिफरन्स पयलीं काम करता त्या सगळ्या जाणांक पयलो प्रिफरन्स दिवपाक जाय आनी सेकंड प्रिफरन्स जो आसा पयलीं हांगासर आसलेल्या वर्करांक घेवपाक जाय. हांगा तुमकां जर क्वॉलिफायड मेळना आसत जाल्यारूच भायर घेवपाक जाय. रिगार्डींग तुजो कंपनी जी आत्तां सुरवात जाल्या, 90% ऑफ the workers जे पयलीं थंयसर कामाक आशिल्ले तितक्याय जाणांक एम्प्लॉय केले. 10% तेंचे समथींग इशूज. पळय, एक एक कंडिशन कितें आहा की you have to register on that website portal आनी तुवें कितल्यो वेकन्सीज आहा ह्यो रिपोर्ट करूंक जाय. वेदांतानी केल्या आनी केल्या जाल्यार म्हाका दाखय ती आतां. स्पीकर सर, आत्ताच म्हणजे फाटल्या 2 म्हयन्यांक हे सुरवात जालां हाजे. अजून तेंच्यांनी रजिस्टर्ड करूंक ना हांव करूंक सांगता. जाय न्ही. पयलो प्रिफरन्स sir, this is a violation. एकूच मिनीट. येदी व्हडली इंडस्ट्री, एकूच येदे व्हडले इशू, गोंयकारांक रेवेन्यू येवपाचो इशू, गोंयकारांक जॉब मेळपाचो इशू, रेजिस्टर करना म्हळ्यार ते तुमकां कॅरूच करना. स्पीकर सर, स्पीकर सर, आमकां पयलो प्रिफरन्स आमी मॉनिटर करून जे पयलीं वर्कर आसले, वेदांता कडेन जे कामाक आसले, हेंकां पयलीं आमकां तांकां घेवपाक जाय आसले. म्हणुनूय बी आमी डायरेक्टर ऑफ मायन्सांतल्यान तांकां इन्सिस्ट करताले की पयलीं तांकां एम्प्लॉय करून घे म्हणून. तितूंतल्यान 90% एम्प्लॉईज घेवपा खातीर ते सक्सेसफूल जाले. 10% डिफरंट. रेजिस्टर करपा लाय मरे तांकां पयले. Speaker sir, that is a condition न्ही, your own condition has to be fulfilled न्ही. आमी तूं लायता. तांकां सारको सुशेगाद आहा, तूं फ्रेंड दिसता तांचो. ना स्पीकर सर, आमी पयलीं आसा तांकांच घेवपाक जाय आशिल्ले, ओके, म्हणून तो विशय आशिल्लो. ते घेतल्या, उरलेले हेन्स फोर्थ आमी स्पीकर रजिस्टर सर, करपाक लायता. हांव तुका एक याद करून दिता परतें. 26 जुलय 2023าน, म्हळ्यार एग्जॅक्ट एक वर्स पयलीं, एक वर्स पयलीं आं, तुवें एक आमकां स्टेटमेंट केलो हांगा की सरकार मॅन्डेटरी तांकां करूंक शकना म्हणून. आतां तूं म्हणटा आमी तांकां करतले म्हणून. हातूंत भितर कितें जालें एक वर्सान? 100% तांकां आमी मॅन्डेटरी. अरे पळय, सगळे परत मॅन्डेटरी सांगता. म्हणटा तातूंत पर्संटेज नासता. इंग्लीश म्हजी करेक्ट करनाकात, हांव जाणा हांव कितें उलयता तें. मॅन्डेटरी म्हळ्यार कंपल्सरी. 100% आनी कितले टक्के ते टक्क्याचे इशू न्ही हो. तुज्यान कंपल्सरी करूं येता काय ना? एक वर्स पयलीं तुवें सांगलें जायना म्हणून, आज म्हणटा तूं जाता म्हणून. जाता जाल्यार सामकें बरें, I am happy. आयक आयक, 100% एम्प्लॉई सगळे गोंयचेच घेवचे हे आमी मॅन्डेटरी करूंक शकना. कशें करतले? कितें करूंक शकता? हां, आमी एक म्हणजे जे म्हणटाले पयलींचे वर्कर आसले पळय न्हू, तांकां तेंच्यांनी कंपल्सरी घेवपाक जाय, म्हणजे 100% घेवपाक जाय. हेच्या खातीर आमचो फोर्स आसतलो. पूण आसा काय म्हणटा हांव कायदो, कित्याक एक वर्स पयलीं तुवें ना म्हूण सांगिल्लें, हें आपल्याच्यान करूंक जायना म्हणून. म्हजोच क्वेश्चन आशिल्लो. तें मॅन्डेटरी तांकां तुज्यान करूंक जाता की ओल्ड वर्कर म्हणटा तूं काय नवीन? ओल्ड जे वर्कर आशिल्ले तांकां तूं घेतलो मॅन्डेटरी, मॅन्डेटरी म्हळ्यार कंपल्सरी. हय, तें तुवें एक वर्स पयलीं म्हणिल्लें जावचें ना म्हणून, आतां तूं म्हणटा जातलें म्हणून. जातलें जाल्यार सामकें बरें, जाल्यार कसलें कंडिशन घालां? कंपनी आनी तेंच्या मदीं वेगवेगळे डिस्प्यूट आसतले. ओके, एक वेळ तेंच्यांनी VRS घेवन गेले आसतले, आतां तूं परत म्हणटलो तांकां घे, हे तेंचे वेगवेगळे डिस्प्यूट आसतले. तेंचे जर डिस्प्यूट रिजॉल्व जावन आमचो पयलो प्रिफरन्स. हांव एकूच स्पीकर सर, मुख्यमंत्र्याक इंटरप्ट करता, एकूच इंटरप्ट करता हांव. तातूंत तुजे टेंडर डॉक्युमेंटान shall give preference. Rohan Rohan disturb करूं नाका. ताजे टेंडर डॉक्युमेंटान शाल गिव प्रिफरन्स म्हणून. क्वेश्चन तो speaker sir, shall give preference म्हणल्यार कितें? शाल गिव प्रिफरन्स म्हणल्यार मस्ट गिव न्ही, शाल is still optional, म्हळ्यार it is not mandatory. हें हांव ताका ओगीच याद करता, कित्याक तें ओगीच मायनींग लोकूय आयकतात हांगा. तूं फाल्यां म्हणटलो विजयान फोट सांगली म्हणून. हांगा वचोन येयला ना रे तूं? आं, बिचोले वचोन येयला न्ही रे तूं? यो आयलो म्हणटकीर काडूंक नाका यो म्हणटा तूं. निलेश काब्राल. स्पीकर सर, अरे अरे आन्सर दिवंकूच ना. I would like to sir, I would like to correct, I would like to correct the honorable Chief Minister Cabral Bab ekuch on what you statement. Statementache correct kota. He just made a statement. You are not allowing me to correct. विचारपाक जाय स्कीम जी तेणे इम्प्लिमेंट करता म्हणटा पळय तेजे मातशें डिटेल म्हाका सांगचें, कित्याक काल तुजे अच्छा in your answer at D you have answered that no schemes are implemented by the department through employment exchange scheme. However, Industries and Commerce is doing incentive schemes. Speaker sir, कालूय तुम्ही जे आपले जे calling attention आले तेन्ना ते आन्सर केल्ले. म्हाका I think I to just tell you that schemes are not totally open for everybody as it is shown in your answer. Are you aware that these schemes which are put here are some are not even in operation? Not in operation? Yeah, because see, Speaker sir, इंडस्ट्रीक जे काल म्हाका इंडस्ट्रीचे मिनिस्टराचे उत्तरा टेबल क्वेश्चन घातलो ताका आन्सर आसा. पूण ही स्कीम जी आसा it is to be you have to have together honourable सीएमान करचें अशें रिक्वेस्ट करता, कित्याक whatever scheme which is available are not for every industry. So it should be made for every industry so they can get back, they can employ, they can तुमी करतले वा ना विचारता speaker sir. Speaker sir, this scheme is not our scheme, the scheme is of Industries Department. Now as far as the scheme is... No, you have answered in a reply. Yeah, no, the scheme is concerned, the scheme is basically made so that basically more Goan youth are employed. Now, there, total there were around, last year I said, it is, yesterday, last time I had said it was 4. 4 it was this year. Total there are around 10 industries which, who has availed of this scheme. Yes, Shri Speaker sir, Speaker sir, answer sir. Doctor Chandrakant Shetye. Speaker sir, Speaker sir, Speaker sir, म्हणजे आन्सर करू ना, हांव फक्त ताका विचारता ना करू ना. Doctor Chandrakant Shetye. Speaker sir, Speaker sir, Speaker sir, answer केले न्ही तुझे आन्सर दिवं ना. स्पीकर सर, हांवें ताका क्वेश्चन कितें विचारलां? हांवें विचारलां की लेबर अँड एम्प्लॉयमेंट बाकीचे इंडस्ट्रीज ते कॉर्डिनेट करून जी स्कीम जी बेनिफिशियल आसा ते करतले ओ ना करतले अशें विचारलां. तेणें सांगू ना, आपोण करना म्हणटा तेणें, करना जाल्यार मागीर करना म्हणून सांग, इतलें म्हाका काय ना. प्रश्न विचारला ते उत्तर दिवं ना स्पीकर सर. हांवें म्हणलां की लेबर अँड एम्प्लॉयमेंट आनी इंडस्ट्रीज कॉर्डिनेट करून करतले येस ओ नो इतलें. चल मंत्री आन्सर दिया. No, no. We are trying to see that maximum of the people are Goans are employed, gets employment. Now this scheme, basically what I mentioned is a scheme of our Industries Department. So it is efforts of all the department basically has got to come together. If you take the initiative. So we will take the initiative with Honorable Chief Minister. Shri Doctor Chandrakant Shetye. Sir, एक हांव जे honorable chief, अरे उबरा पा तूं यो हिंगा कोदला जे क्लॅरिफाय कोत मरे, मायक कितें ऑन दवरला क्लॅरिफाय करूं जायना जाल्यार मोद मोदें हांक उठपा जाय दिना जाल्यार it is my right to stand and speak. If you are not going to allow me to speak then I will go home. उलय मार तूं. मायक कितें ऑन दवरला सर? ते ट्युशन घेवन मायक कोणें बंद केला? तुजो मायक मायक बंद करूं नाका, जो करूं नाका कोणें. स्टेटमेंट मुखेलमंत्री केला, there were 303 employees in that mine and out of that only 50% have been employed, 90% न्हू, 90% न्हू. चॅक कर, 154 are unemployed. कांय प्रॉब्लम ना, ते पयर येयल्ले आमगे ऑफिसा मेळपा आमकां. 50% are employed, not 90%. हें चेंज चॅक कर. दे गोंयकाराक प्रेफरन्स मेळपाक जाय तेंगे. It's not resolve, please resolve. Speaker sir, resolve करता. डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टे. स्पीकर सर, म्हजो एकूच प्रश्न आसा मिनिस्टराक की मायक्रो, स्मॉल आनी मिडियम एंटरप्रायजीस म्हणटा ती स्कीम आसा ती ते क्लॅसिफाय करा. म्हणजे मायक्रो कितें आतां hotel industry comes in that medium कितें स्मॉल, म्हणजे खंयचे इंडस्ट्री येता ते क्लॅसिफाय करात. हॉस्पिटल इंडस्ट्रीज कम आनी खंयचे इंडस्ट्री ते सारके क्लॅसिफाय करा, सो that लोकांक तेचो बेनिफीट घेवपाक गावपा जाय. जर लोक तेचो बेनिफीट घेत जाल्यार आमचे जास्त गोवन थिंगा एम्प्लॉय जातले. जो पर्यंत ती स्किमीचो तुमचे बेनिफीट घेना तो पर्यंत गोवन्सांक तितले एम्प्लॉयबिलिटी वाडची ना. Speaker, I don't have this thing as far as the categorizing of the scheme, of the this micro industries and medium industries. I don't have this thing data with me. Sir. Shri But I Venzy can Vegas, place it on the प्रश्न floor of विचार. the house. I'll place it on the table of the house. Sorry. I'll place this thing on the table of the house. Yes. Sir, I have tried to do a root cause analysis of why this unemployment is happening. And the pinpointed thing is career guidance जे दिताय आमी भुरग्यांक ल्हान आसतसून एट स्टँडर्ड आसून, that career guidance approach is not in the right manner. आनी ताका लागून you will see children are not opting to the various jobs in our industries. इतली भुरगीं बसलो हांवें तें एग्जाम्पल तुज्यान तांकां फाटलें फिडबॅक घेवपा जाता. I would personally say you take interest. तूं कापस्ताद आहा आनी हांव तुका ल्हान आसता मॉनिटर करता आनी तूं लायक जाता म्हाका. Personalize career path guidance using career co pilot offers personalize career path by using advance AI algorithms. So हें इन्क्लूड कर, because if the career path selection is correct, then the desire to work in the right skill what we are offering is able to achieve a higher rate. You see what I have spoken, yes, Prashant. Analyze it and then try to see if you can implement it. And I am sure you can implement it. कित्याक तुका सजमता. Speaker, sir, I will take your this thing into consideration. Speaker sir, ताणें जें म्हणटा तेका हांव फक्त आनी एक एड करता. तांणी सांगलां की प्रॉपर करियर गायडन्स जर जालें आसत जाल्यारूच तें हें सगळें इन फ्युचर शक्य आसा. आमी फाटल्या 5 वर्सांक कंटिन्युअसली करियर गायडन्स प्रोग्राम, तूं जाय जाल्यार खंयच्या स्कुलांत चल आनी विचार, ताका जीईडीसीच्या मार्फत प्रत्येक हायस्कुलांत सीडी दिल्या, प्रत्येक सगळ्या टिचरांक ट्रेन केल्या आनी ताकाच लागून तांकां कंटिन्युअसली म्हणजे स्कील अपग्रेडेशन म्हण किंवा करियर गायडन्स म्हण हे program at a school level, high secondary level आनी कॉलेज लेवल तिनूय लेवलाचेर सुरवात केल्या. म्हणून तर फाटले तुका सांगलें हांवें 2 शेनवार स्वयंपूर्ण गोवा कार्यक्रमांतल्यान म्हजो डायरेक्टर ऑफ हायर एड्युकेशन, तूं एक दीस स्वयंपूर्ण मित्र आमच्या गोवा कार्यक्रम जाता पळय तो लायव आयक, तुजे एके पंचायतीन बस आनी मागीर तुका कळटलें कितें करता तें. तुजें कितें जालां, तूं तांकांय सांगता बसो नाकात म्हणून त्या पंचांक बीन, तें तशें करूं नाका. तो गोवोरमेंटाचो प्रोग्राम, तो कितें बीजेपीचो कार्यक्रम न्ही. स्वयं आयक रे, आयक रे, आयक रे, आयक रे, आयक रे. कॅरियर गायडन्साचो ही फोकाण चड जाता, ताका लागून भुरगीं आमगेली आज कॅरियर सारकें जायना. आमगे स्वता घुसपायन घुसपायन. We are talking about the children's career, speaker sir. आयकून घे. आनी इतली भुरगीं चोयताय आमकां आनी आमी तेंची फोकाण करता, speaker sir. We should be very serious about this आयकून घे. topic. आयकून घे. आनी आमी पावतात पंचायतीचेर आनी उलोवपा कॅरियर म्हणजे कितें. We are responsible for this children. Vegas, आयकून we घे. Are responsible. हाल आमचेर येतले की we did not take action. आयकून घेयना. His feet. Speaker sir, तेका हांवें कितें सांगलें, आमी labour and employment department, education department, skill development department आनी director of technical education department हाज्या व्यतिरिक्त प्लॅनिंग आनी स्टॅटिस्टिक्स ह्या सगळ्या तूं वर्सभराचे कार्यक्रम जे आहा पळय न्हू ते एकदां जर काडून पळयशीत आनी प्रॅक्टिकली हे कार्यक्रम त्याच भुरग्यां खातीर जाता. फाटल्या शेनवारा आयक, आयक आतां आयक 2 मिनटां. फाटल्याच्या फाटल्या शेनवारा आमी सगळ्या हायस्कुलांनी लायव्ह कार्यक्रम आफ्टर 10th कितें करचें, खंयच्यो खंयच्यो फॅकल्टी, खंयच्यो खंयच्यो तुमकां ऑप्शन्स ओपन आसा हाजेर कार्यक्रम जालो. ताज्या पयल्या एका शेनवारा जो आमी न्ही आफ्टर 12th खंयची खंयची options after 12th arts, 12th commerce, 12th science option available आहा. हांवें दिवंक ना, आयक, हांवें दिवंक ना. हो मॉडल फेलियर म्हणून सांगत तुका हांव. तूं समजना. This model what we are doing is a failed model. आयकून घे रे, आयकून तरी घे. पण फेल मॉडल ऐकपाचो. It is failed model. अरे आयक, आयक. कॅरियर गायडन्स मॉडल is a failed. आयकून model. घे. That is what I'm trying to tell. Last question, It has to be a Shri- personalized Shri Shankar career Amonkar. guidance model. Shankar Amonkar. तो is a failed model. तूं सांगत तें हांव जाणा. Venzy Vegas. There is a failure in this government's model of career guidance. Venzy Vegas हांव वेन्झी वेगस एक एक तुजो प्रश्न ना पूण तरी सुद्दां आसा तुमी तुमी ज्या तरेन बिहेव करता ती बरोबर न्ही. स्पीकर सर, हेजे जर मॉडल आयकोंक गेले न्ही जाल्यार ताका कळटलें, चीफ मिनिस्टर भितर वयता. तेजो मॉडल आयकोंक वतात जाल्यार तो एकदां पडला थंय. आमगे Sorry. Successful model Last आहा. आमगे question, Delhi Shri- successful model of career guidance आहा. वेन्झी वेगस लागून हांव इतली सांगत वेन्झी वेगस बसून घे. Adopt last कर. Question Shri Shankar Bamonkar. Last question. Speaker sir, एक पॉयंट ऑफ ऑर्डर, एक पॉयंट ऑफ ऑर्डर. ताजेर उलयता सी तो उलोवन उलोवन उठवता आनी सांगता आमी कांय कोनाय. आमी आमदार आहाय. एड्युकेशन पॉलिसी नाही, म्हणून सांगतात ताका. कॅरियर गायडन्स प्रोग्राम सारको ना. कोण कंप्लेन येयल्या कितें आहा सामकें? एक राव रे, हांव पॉयंट ऑफ ऑर्डर रेज केल्या. He is immediately getting up. आमी तुम्ही कितें बसून घे, बसून घे. आमी आमदार लास्ट लास्ट आहाय. क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन श्री Can't Shankar speak for the Bamonkar. others. Shankar Bamonkar. Speaker sir, हे एम्प्लॉयमेंट पॉलिसीच्या बाबतीन सगळे जाण उलयले. आमचे गोवोरमेंटान, आमचे मिनिस्टरान, तशेंच आमचे मुखेलमंत्री हेजे बाबतीन फुडें गोवोरमेंटाचो कितें प्लॅन आसा आनी कितें एक्शन टेकन प्लॅन जे करतले हेजे बाबतीन डिटेलान सांगला. फक्त म्हाजे एकूच दोनूच प्रश्न मागपाचे. हेजेरूय मातशें लक्ष दवरपाची गरज आसा. जी प्रायवेट सेक्टर, मंत्री बाबाक सांगपाक सोदता, जे एडवर्टायजमेंट येता आनी हे एडवर्टायजमेंट आमच्या गोंयच्या भायल्या न्यूज पेपरान येता, दुसऱ्या स्टेटीन येता, हेजेर मातशें लक्ष दवरपाचें आसा. त्याच प्रमाणे जे आमचे ऑलरेडी Alex Lawrence, no workers cross talk. आसा, उलयनाकात. एम्प्लॉयड वर्कर्स आसा, जे ऑलरेडी समज. तांकां टर्मिनेट केलेले आसा, जशे ड्युरेलायन कंपनीन, हे जावचे न्हू. जे आमचे गोंयकार वर्कर आसा एक मिनिट, एक मिनिट. तेंच्यांनी आनी जेंकां ऑलरेडी मंत्री. आमचे थोडे वर्कर्सांक ऑलरेडी हे घेवपाक लायता पळय, फोर्स करता पळय कंपनी, ती करपाक दिवचे न्हू. Speaker sir, we have already filed complaint against these two companies who have basically advertised in Bombay or in other states. And we are now basically we are going to make it with the, we are taking the industries into confidence, and then we are going to basically tighten as far as the penalty is concerned. So that it will deter the companies not to basically to abide by the rules which we have framed. Start question number 3, Shri Elton D'Costa. Speaker sir, I may be permitted to ask question 3B. 3B. Yes, sir. Mantri. Answer as per sir. Speaker sir, this question is pertaining to lives of आमगे गोंयकार. Speaker sir, in a reply given to me in February 24 about permanent measures taken by the government to avoid accidents, including fatal accidents at the identified accident-prone locations such as lake, pond, waterfalls, mining quarries, dangerous trees, buildings, that states that there was a committee which was formed in June 2023. My specific question to the minister is, these committees were formed. Does the committee monitor केला? And if it is monitor करपाक, how many meetings you all have had? And what decisions you all have taken? You're talking about this Aapda Mitra? Yeah, your committee, you had formed a committee, no, in 2023. Speaker, sir, as far as government has trained around 400 Aapda Mitra volunteers, including 70 Aapda Shakti female, through Director of Fire and Emergency Services to assist the responding agencies during the disaster-related incidents like flood, drowning. The list of Aapda Mitra and Apna Sakshi female volunteers has been furnished to the collector, North District, for utilizing their service during a disaster. What is this thing? What do you Because ask? sir, minister कितें वाचता बरें आहा म्हणटू, but my specific question was, hey committee ji form केली and now in to आतां तुमी आतां एक डिसिजन घेतला in 2024 May that all the mining hey quarries has to be fenced. After that committee, after 2000 तुगे त्रेविसांक कमिटी फॉर्म केली म्हणटरीन, you know how many deaths have occurred in Goa? Because I come from a place where there are laterite quarries, waterfalls, lakes. कितले लोक मेले. So what is the committee doing? कित केला हे कमिटी न्हू, or just for the name sake you are doing this committee? No, I think this committee is formed basically to identify the dangerous So, but trees only. identify and then do what? What are the measures you are taking? What are the preventive measures? The preventive measures, see, now and then they have meetings, they have inspections and all for the. But Speaker sir, having meetings and doing nothing is useless. लोक मोता, वॉटरफॉलांक फॉरेस्ट मिनिस्टरान सांगता, मिनिस्टर सांगता, सरकार म्हणटा तेजे आमी बोर घेतले, बट मरोताय. सो कमिटी तूं फॉर्म करता, there is absolutely nothing, no result of it. So government has to take necessary steps. Speaker sir, हाजेर अवेरनेस करपाचें काम आमचें गव्हर्मेंट खूब मोठ्या प्रमाणात करता. तुवें जो सांगलो पळय न्ही, it is an disaster at various places. तुवें जशें म्हटलें की ट्युरिजम बिचाचेर आसतलें, वॉटरफॉलाचेर आसतलें किंवा अशा सगळ्या हेजेर. एक म्हणजे गव्हर्मेंट एक ऑर्डर काडटा की तुमी अशा पद्दतीच्या वॉटरफॉलचेर वचूं नाका. गव्हर्मेंट ऑर्डर काडटा की बिचाचेर आसा पळय न्ही, म्हणजे आतां रेड अलर्ट दिल्लो आसा किंवा तुमी बिचांचेर वचूं नाका. वेगवेगळ्यो ऑर्डर्स ज्यो आसा पळय न्ही प्रत्येक फावटी काडटा, लोकांक ऑन करता, लोकांक एडवर्टायजमेंटच्या पद्दतीन दिता, प्रेस मिडियाचेर दिता. आनी ह्या जाग्यांचेर टायम टू टायम तुवें जशें म्हटलें बिचाचेर आमचे लायफगार्डूय आसता, ठरलेल्या थोड्याशा वॉटरफॉल्स आनी हाजेरूय लायफगार्ड आसता. लोक नवीन नवीन म्हणजे आतां पावसान जर पळयत नवीन वॉटरफॉल सोदून काडटा लोक. आमी सांगता की चिऱ्यांच्या खणीन वचूच नाका, थंयसर आमी आतां बोर्ड लावपाक सुरवात केल्या. एनफोर्समेंट कांय जायना, एनफोर्समेंट केन्ना स्पीकर कांय सर, जाला. That is what I am हांव सेइंग. तुका हांव परत एक सांगता की कॅनल आसा, तिराळीचो कॅनल आसा खूब व्हडल्या प्रमाणात. फाटल्या दिसांनी तांच्या बिचोले थंय जालें, लोक वयता त्या प्रत्येक आतां म्हणजे तिराळी कॅनलाचेर आमकां सगळी कडेन एनफोर्समेंट करपा खातीर police. That is one exceptional what you are saying. Not exceptional, not बाकी एक्सेप्शनल. वॉटरफॉल आहे, वॉटरफॉल काय हुंय वचोन करपा ना. स्पीकर सर, वॉटरफॉल स्पीकर सर, तुझ्या माहिती खातीर तुझ्या केप्यां, सांग्यां, काणकोण, सत्तरीन सांग्या कितलेशेच वॉटरफॉल आसा. मायनींग कॉरी वचोन मेले मरे लास्ट टायम लय तूं. तेच सांगता तुका हांव स्पीकर सर, अश्यो मायनींग क्वॉरीज कितल्योश्योच आसा, अशे वॉटरफॉल कितलेशेच आसा. मगे म्हणप स्पीकर सर, सरकार हेजेर फकत कमिटी कोता फेल जाला. I come speaker to the sir, second point. तेका फक्त ना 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 आयक, हांव ह्या गोष्टीचेर सांगता आसतना सांगता तुका, आतां आमी सगळ्यो मायनींग क्वॉरी ज्यो आहा पळय न्ही तांकां फेन्स करता ऑलरेडी, म्हणजे अंडर कलेक्टर त्यो आयडेंटिफाय करून तांकां फेन्स करपाचें ठरयलां. फुडल्या सिजन पावसाच्या पयलीं सगळ्यो क्वॉरी आमी एकदाच्यो फेन्स करून घेता, थंयसर बोर्ड लायता की मायनींग क्वॉरींनी कोणीच लेटरायट क्वॉरीज बीन आहाय त्यो, कित्याक आज पासून सगळ्योच कोण करता. येयला सगळ्योच आमगे करता. फातोरपिया आमगे तेन्ना भरपूर आहाय, अरे पण आज पासून कोणूय मनीस येयला ना तुगेलो. लॅटरायट आयकून घ्या. सेकंड क्वेश्चन, सेकंड क्वेश्चन, फुडलो क्वेश्चन, फुडलो second specific question speaker sir. तुगेले there was this EWD, the system was put, towers were put, okay, almost 38 towers were erected. आतां कालचे एक सायक्लोनीक विंड ला राती बाब चंद्रकांतागे खंय 20-22 झाड पडली, आमगे केप्यां ऑलमोस्ट 9 वळी झाड पडले. रातीको 4 फोन येयल्लो म्हाका. So this system what is there have put in place, does it doesn't it work? आनी हे जे सिस्टम जे घायलो आहाय, I just want to make hey system आतां 11 multipurpose cyclone shelters you have put in Goa. As of now, what is the status of these shelters? तुका जर गरज लागली शिफ्ट करून कोणाक थंयसर दवरपाचें जाल्यार तुवें डेप्युटी कलेक्टराक इन्फॉर्म करपाचो. स्पीकर सर, आयक, ना ना, शेल्टरांक आतां तुगेले एक शेल्टरांक you have any idea that there is a police station, one police station त्या शेल्टरांसून ऑपरेट जाता? कितें पुलीस स्टेशनाचें एक आउटपोस्ट. हय, सो खबर आहा म्हाका. फायर स्टेशनूय जाता, पुलीस स्टेशन कित्याक पुलीस स्टेशन जाता, फायर स्टेशन जाता. जेन्ना आमी ताका एक एफिडे हेजेर दिला की तांकां जेन्ना गरज लागतले तेन्ना जाय त्या टायमार तांकां आमी वेकेट करूं शकता. तूं हें एके वाटेन सांगतलो आनी दुसरें बंद पडला पळय न्ही रे थंयसर म्हणटलो ते आतां मिसयूज जाता, लोक थंय सोरो पिवंक बसलेले आहा आनी कितें जाता. आरे निदान आमी ती जी आहा पळय सेंटर्स ती इन युजाक हाडली. तुका अशी सेंटर अशी आसा पळय न्ही, हाज्या पयलीं बांदली, उद्घाटन केलें आनी ना बांदली, बिल्डींग कंप्लीट जाली तुमच्या सरकाराच्या वेळार सांगता. ना तुमगे सरकारान उद्घाटन फावंडेशन करून स्टोन जाली. जायत घायले, तूं आहा तितून फावंडेशन स्टोन घालपाक म्हळ्यार हातोर उंचू चडला ते आमगे सरकारा सांगना. You had put a foundation stone panchayat घर, आमगेलें बस स्टँड केप्यांक हुंय आहा, हुंय उद्घाटन केलें बरें, आतां तेका सरकारा बांदून तूं इनिशिएटिव्ह घे आमदार म्हणून, सरकारान जायत केलां. तूं आमदार म्हणून इनिशिएटिव्ह घे. बरें, लास्ट लास्ट जाता लास्ट. आतां म्हगेले एक 3 टेंडर आहे, व्हेरी स्पेसिफीक इन केपें 3 टेंडर आहाय ऑफ डेंजरस ट्रीज ऑलमोस्ट केलो आहाय. You give instruction आनी हे 2 लाख मेळ्ळे म्हणटा तुगेल्या डेप्युटी कलेक्टरान, बाकी कोणूय पावलो ना तिका. तुवें पयर सांगलें 2 लाख दित म्हणटा तांकां, ताबडतोब घर पळें, झाड मोळें, घर मोळें. 5 लाख दिल्या, 2 लाख मागो तुका, तूं 5 लाख दिल्ले ना. डेप्युटी कलेक्टर ऑलरेडी दिल्या. सो सगल्यांक ऑल those places you are giving deputy कलेक्टरांक 5 लाख दिल्या. These 3 tenders in Quepem you are giving instruction to give. Speaker sir, हांव तेणी डेप्युटी कलेक्टरा कडेन दिवचें. डेप्युटी कलेक्टराक खरेंच त्यो डेंजर ट्री जर आसात जालां कितें आतां खबर आहा. तेमी मरे ना ना, it is it is then done. उत्तर तरी आयक आतां 2 मिनटां युरी तुका सांगता उत्तर घे म्हणून, प्रॉमीस घे म्हणटा तो. ओके, त्या खातीर सांगता स्पीकर सर, हांवें हावजान सांगपाक सुरवात केल्यार न्ही शेजाऱ्यांची एकामेकाची झाडां मार आनी चिफ मिनिस्टरान घेतले ते मारून उडय म्हणून सांगपाक लागल्या. म्हाजें एक हांव तेकाच आन्सर दिता. तेजी जर खरेंच रिस्क आसात कोणाक त्या झाडा पासून जाल्यार डेप्युटी कलेक्टरान वेरीफाय करची आनी ती झाडां कट करची. रिस्क आसात जाल्यार. Speaker sir, I am coming straight to the point. जे पयले सुवातेर जे disaster management I feel is a disaster. Why am trying to say what your तुगे सरकारान कितें केलें तें एक सांगत तुका. 2018 एक इन्सिडंट जाल्लो with the ferry boat. Same operation of what happened in 2018, this you never acted on it. Same operation जे म्हाका दिसता जायत बायलां आहल्यो, 4 वर जालीं टू रेस्क्यू that पियादाद म्हूण. हे this particular your answer what it says, disaster management has successfully carried out operation of ferry boat on Beti. Basically this same incident happened 2018. Now it is a continued process. You saw what happened, how the ladies had to be problematic. आता specifically मुखेलमंत्री तुवें म्हाका हेजेर हें दिलें, हें जे हॅझर्डस वेस्ट पळय आहा हेजेर हें हॅझर्ड आसनाका. हॅझर्डस वेस्ट तुवें म्हाका गेले त्या वर्सा उतर दिलें 5 करोड दितो म्हूण. Disaster management says that have you prepared any plan? आनी ते केन्ना जातले कुंकळी येदलो आहा सारको वेस्ट आहा ते मातशें हें कर मरे, मातशें उतर दी. ते 13 करोडांतल्यान 5 करोड डिक्लासिफिकेशन दी मातशें उतर. स्पीकर सर, तो मदींच फेरीबोट उलोवपाक लागलो आनी फेरीबोट ती उलयता उलयतात तो डायरेक्टली ते हेजेर पावलो हॅझार्डस वेस्टाचेर. अरे कुंकळेचेच सांगता तूं, ऑपोजिशन लिडर मरे. एलओपी फक्त कुंकळेच न्ही. माननीय मुख्यमंत्री, प्रश्नकाल सोंपता हांगा. Zero hour Shri doctor Chandrakant Shetye. Fear and anxiety in the mind of people of Bicholim and Goa at large due to the rising theft cases in Goa. Yesterday in Bicholim, there were around 2 temples where the robbery occurred. One at Koteshwar Devasthan. This increasing robbery targeting the religious places across Goa should be stopped with preventive measure. Request the government to provide closed circuit camera to all the all Devasthan and public junction across Goa and be extra vigilant by highlighting patrolling in the state. Shri Shankar Bamunkar. Noted, Speaker sir. Speaker sir, attention of the House is drawn on the plight of the daily wages contract basis worker of Mormugao Municipal Council for their service not been regularized even after so many assurance by the government. Most of these workers have been working for more than 15 years. They do all sort of dirty work such as cleaning drainages, cleaning sewage, garbage, waste, including fish, chicken, vegetable, etc. They demand regularization of their service. Step government intend to take in this regard. Speaker sir, amka solution काडटा कितें तरी तेजेर. Shri Viresh Borkar. Speaker sir, attention of the House is drawn that street lights at various places across Sant Andre constituency are not functional. Places such as Malvara, Morkurim, Dandi in Agassaim, Shirdav Palem, Gowali Moula, Satan, Kurka, Navshi, Nevra, Adosim Mandur, Batim, Goa Velha have many fixtures that are not illuminating. This is causing hardship to the people of Sant Andre constituency. Requesting the department to look into the matter at the earliest. Shri G. Tarulkar. So, attention of the House is drawn to the distressing incident that occurred yesterday at Vittal Daswada Morjim. Speaker sir, काल एक सिरियस इन्सिडंट एक घडलो मोरजी विठ्ठल दासवाड्यार. फिशरमॅन भाव आमचे ते अलेक्स फर्नांडीस आनी डोमेन्सियो फर्नांडीस हेंचे दोनूय होडयांक उजो घातलो. म्हणजे ते आयज थंयसर सर हांव पुलिशेक खुशी करपाक लायता, कोणी मुद्दामून केला तो पुलिशेक सांगता इन्क्वायरी बेगिना तांकां रॅम्प बांदून परमनंटली दिवचें विचार करता. Mike. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of Kepenkars as the government servants working in the Kepe Mamledar office is in a very pathetic state condition. What step does the government intend to take to address this issue? Speaker sir, slaba kudki padai काम करता आसतना मामलेदार ऑफिसान just give me, I want answer. Speaker sir, ते गव्हर्मेंटान इतको बरो कॉम्प्लेक्स बांदला पळय न्ही, म्हाका जाल्यार दिसता त्याच कॉम्प्लेक्सान एडमिनिस्ट्रेटीव ऑफिसूय शिफ्ट करपाक जाय, कारण येदो व्हडलो कॉम्प्लेक्स बांदून बंद आसा. ओके, आनी आमी थंयसर जे आहा पळय न्हू ते डेलिब्रेटेड कंडिशनान ते ऑफिस आहा. हांव which आं तो सायडीक ती बांदला ते मार्केट बिर्केट कितें बांदला ते that is of municipality. Time being तितून शिफ्ट करपाचें. No, you can shift. पयलीं इनॉग्रेट केला स्पीकर सर तुवें, बट अजून ऑपरेशनल ना. आफ्टर ऑल हांगासर तेजी बिल्डिंगूच जावची ना. ना ना आनी ना that is minister आमदार सांगता सारकें he has plans where in that middle near government there is place we want to shift it that is what I have come to After all, ना जाल्यार but till then till then till then you can shift it till then you can shift it पळयता हांव बट इनॉग्रेशन श्री कृष्णा साळकर. जालें ना ऑपरेशनल कृष्णा Salkar. It is an market building म्युन्सिपालिटीची म्हाका खबर you can आहा shift it temporary you can shift temporary हांव Yes. Deputy कलेक्टराक सांगून विचार करता temporary you can shift okay Speakers are fear and anxiety in the minds of school-going children, parents, motorists, and general public at large due to the traffic chaos that occurs and accidents taking place near St. Andrews Junction, St. Teresa School, and other schools in Vasco during peak school hours. Seek immediate directions from the government to respective concerned department to ease the traffic chaos. CM फक्त ट्रॅफिकाक आनी आर टी ओक मातशे इन्स्ट्रक्शन्स दिवन ते मातशे स्ट्रीमलायन करचे म्हण इतलेंच. स्पीकर सर हांव ट्राफिकाक इन्स्ट्रक्शन दिता. Yes Shri Cruz Silva. Speaker, sir, fear and anxiety in the mind of commuters and general public who travel by Chinchini Betul Road, as the entire road is obstructed by stray cattle, creating difficulties to drive and endangering life of the commuters and as well as the cattle. Request authorities to ensure that swift measures are put in place. Speaker, sir, ती गोरवां बेतूल सावन चिंचिणी येता वयता आनी येता ती आमची न्हू फातोरपा ते सायड क्रॉस जाता आनी न्या येता. सर्वेच्यान येता? Yes. ते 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 एरियांतल्यान येता ते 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 सायडीचो ते सायडचो क्रॉस जाता आखी यो आनी चोय यो आनी ते सायडीचो लायनीन येता लायनीन येता लायनीन वयता आनी ओके सगळे रस्तो ब्लॉक करून श्री दवरता. वेन्झी वेगस. आतर्फेची गोरवां तेणी ते सांबाळपाक ते जाय म्हाका एरियाच्यान दिसता. बॉर्डर क्रॉस करून येता हे. श्री वेन्झी ती वेगस. गोरवां सांबाळटी स्टे कॅटल स्कीम घेवपाक लाय तेकात. तशें आहा तेमगे अलायन्स मरे इंडिया ब्लॉक. ती येत सो ती येता मातशें यो आनी चॅक कर यो आनी चॅक कर. India block. म्हाका हेजें कितें सांगात. श्री वेन्झी वेगस ओके सांग. International Day for Conservation of Mangrove Ecosystem. I specifically put this to the Chief Minister. कित्याक I think he is more environment friendly than the Environment Minister. Fear and anxiety in the minds of the people of Goa towards lack of sense of responsibility among MLAs and ministers for preservation of mangrove ecosystems. Today, being International Day for Conservation of Mangrove Ecosystem, let us ensure zero tolerance towards destruction of mangroves. As mangrove trap sediments which come from the rivers, they stabilize the land, they help in building up the land, they prevent erosion, and in case of climate change, they absorb carbon dioxide and transfer it to the root system, where the carbon remains trapped in the root system for 100 years, because mangroves live for 100 years. And the carbon dioxide, which is in the root system, is trapped and is not brought back into circulation, which is a big mitigating effect. The government must take strict actions against all those who destroy mangroves. Steps government intends to take. Speaker sir. Speaker sir noted but तो प्रत्येक कामाच्या रुटाक वयता. श्री युरी आलेमांव. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of the workers and employees working in various industrial units in Goa due to complete negligence of the government authorities like Factories and Boilers, Labor and Employment, Industries Department on the gross violations by the industrial units, which have resulted in endangering the lives of the workers and employees, as a safety standard are compromised by several industrial units. The death of 2 workers at Cipla in Verna Industrial Estate is a living example of the carelessness by the industrial units. The government needs to immediately conduct an inquiry of the fatal accident at Verna Industrial Estate and also take proactive steps to ensure that the safety standards are strictly adhered by all industrial units. The workers got suffocated, entered the crusher machine, elevator in the factory premise. Same, Speaker sir, the safety of Zuari Agro, their plants of urea, DAP, NPK plants are all unsafe. Speaker sir, ami ek add kora. This was mentioned in the morning. This is a very serious issue. Kunkole same jata, Verna, most of the industrialists said, tuge je mantri ke munis hai, te mukar hoita hai, and hatla mai paisa tha, this you look, you create an inquiry. Speaker sir, सिप्लान जो इन्सिडंट जाला पळय न्ही, ताजी हांवें डिटेलान inquiry factories and boilers, labour employment, industries आनी पुलीस हे डिपार्टमेंट करता. अशे इन्सिडंट्स परत जावचे न्ही हाजी प्रिकॉशन्स जी आसा पळय न्ही आमच्या सगळ्या डिपार्टमेंटाच्या वतीन घेतली. आमकां सेफ्टी फर्स्ट त्या खातीर. आनी जे जो इन्सिडंट जाला, जे दोन भुरगे ते खंयचे आसुनी हांगा काम करताले, तांच्या फॅमिलीच्या प्रती हांव दुख्ख व्यक्त करता आनी तांकां कॉम्पेन्सेशन्स जे मॅक्झिमम कितें कॉम्पेन्सेशनूय मेळपाक जाय त्या कंपनी कडल्यान आनी बाकी इन्शुरन्स ते मेळपा खातीर आमच्या सरकारा कडल्यान, लेबर डिपार्टमेंटा कडल्यान. They are on the rise. If you look at industrial, I had pointed out during but अशा पद्दतीचे खंयसर हांव सगळ्या म्हणजे जुवारीचे चॅक कर तेंगे फॅक्टरीज आनी बॉयलर सगळ्यांक हांव चॅक नेक्स्ट करपाक लायता. Zero hour Shri Vijay Sardesai. Speaker sir, concern regarding government of Karnataka planning to obtain GI tag for Kavi art. Speaker sir, तुमी खूब जाणांचे फोटो दिसतात की प्रधानमंत्र्याची मन की बात आमी आयकतात म्हूण. 26 डिसेंबर 2021 84th edition of मन की बात, थंय प्रधानमंत्र्यान सागर मुळे म्हणटा ताका प्रेज केलो की तो हे सेंच्युरीज ओल्ड ट्रेडिशन राखता म्हणून. हें ट्रेडिशन प्रधानमंत्र्यान म्हणलें की पुर्तुगेजान हाडिल्लें आनी मागीर तें गोंयच्यान सारस्वत ब्राह्मीण फॅमिलींनी कर्नाटका, केरला आनी महाराष्ट्रान, कोस्टल महाराष्ट्रान व्हेलें देवळां डेकोरेट करपाक. सो ही ओरिजिनेटींग ही आर्ट ओरिजिनेट जाता गोंयान आनी ताजें जर GI tag Karnataka घेता जाल्यार आमचो सरकार आयदर न्हिदला ओ तुमी मन की बात आयकनात. सो तुमी हें मातशें ते घेवचे पयलीं तुमी घेया आनी कितें तरी करा. म्हाका एक बरें दिसलें की विजय मन की बात पळयता हें आयकोन म्हाका एकदम बरें दिसलें. अशें न्ही, पळयता आनी विसरना. बरें, तुमी पळयता आनी विसरतात, हें डिफरन्स. म्हणून म्हटल्यार विजय मन की बात पळयता सर, आदरणीय बरें दिसलें. एक मिनीट, त्या ती कावी आर्ट जे आहा पळय न्ही, हें हांव टॅक्निकली कितें आसा पळय तें पळोवपाक लागता. GI तांणी एप्लाय केला म्हणून पेपरार आयला आमी म्हणून करता म्हणटा हांव. तुमी पयलीं करा. स्पीकर सर, डबल इंजीन बी वापरात. हय स्पीकर सर, तसो प्रश्न जो झिरो वराक मेन्शन केल्लो आसा त्या संदर्भात आमी तितलेच खबर आसा आमकां कितें करपाक जाय, त्याच प्रमाणे जशें ताकाय जाय तशें आमकांय जाय आनी त्या प्रमाणे आमचें काम सुरू आसा. Shrimati Jennifer Monserrate, Shri Kedar Naik. Speaker sir, attention of the House is drawn as there is a demand for increment of financial assistance under the Goa State Cultural Award under the Directorate of Art and Culture. The award is presented on the yearly basis to 12 senior citizens who get financial assistance of rupees 3,200. In view of rising inflation, there is a demand for an increment in this amount from 3,200 to 5,000. The steps government proposes to take in this regards. Speaker sir, हे 3,200 आहा सामकेच कमी आसा, हे वाडोवन एटलिस्ट 5,000 तरी करचे, कित्याक ज्या तरेन इन्फ्लेशन वाडला, म्हारगाय वाडल्या, रिक्वेस्ट करता की हे कन्सिडर गव्हर्मेंटान करचें म्हणून. पेपर टू बी लेट माननीय मुख्यमंत्री. येस माननीय मुख्यमंत्री, पेपर्स टू बी लेट. एकूच minute the. Sir, I lay on the table of the House the paper shown against my name in today's list of business. Calling attention Shri Rudolph Fernandes. Speaker sir, attention of this House is drawn to the plight of the people of Chimbel in Santacruz constituency as the traditional Ganpati Visarjan Tali has been illegally filled, causing panic in the village. The plans of the government to resolve the same. Speaker sir, आमच्या मंत्री आन्सर करू दे पहिले. मिनिस्टर, आन्सर दिवनी पडली. Minister, revenue minister. Revenue minister. Speaker sir, I stand to reply to the calling attention moved by our colleague Mr. Rudolph Fernandez. Speaker sir, the matter pertains to the Thali water body in survey number 192/1 of village Morombi o Grand of Tiswadi Taluka. The said Thali is used by the villagers of Chimbel for Visarjan of Ganesh idols during Ganesh Chaturthi and Saraswati idols during Saraswati Puja, during Palki of local deity and other religious festivals of the local people. This property under survey number 192/1 of Morumbi o Grand village belongs to Provedoria de Asistencia Publica, Provedoria Department. The said land was given on lease by by the Collector of North Goa to one Krishna Kankonkar in the year 1977. The current possessor of the said property, who are claiming to be legal heirs of Krishna Kankonkar, are obstructing the villagers from immersing idols for by installing GI plated gate, and are also burying the thali with coconut husk, thali, the husk, mud, and planted tree saplings. Further, the Deputy Collector and SDO of Panjim, in order to resolve the issue, has taken up a meeting on 12/9/23, wherein the current possessor of the said property, namely Vijay Anand Kankonkar and Alok Kankonkar, were present. In the said meeting, the Deputy Collector drew the attention to the order in regular civil suit number 18/2020, dated 2/2/2021 of the Honorable Civil Judge, Junior Division at Panjim, wherein the court had directed that the GI plated gate in suit property be kept open a week before the commencement of every festival and up to 2 days after such festival, pending the hearing and final disposal of the said civil suit. Speaker, sir, further, the Deputy Collector asked Mr. Vijay Anand Kankonkar if he was willing to dig the tali and restore it to its original position, which he denied to do so. The Deputy Collector directed the Water Resource Department to dig and restore the tali water body. However, the Honorable High Court of Bombay at Goa, by its order dated 14/9/2023, in civil application number 2124 of 2023, in writ petition number 2074 of 2022, has restrained the government of Goa from digging the water body while directing Vijay Anand Kankonkar and other petitioners to keep the gates open in abidance with the civil court order. Further, the Mamlatdar has filed a report before the Deputy Collector and SDO Panjim in this matter for illegal conversion, since Vijay Anand and Alok Kankonkar have built a pakka structure of concrete structure, room and shed by diverting the land which was granted for agriculture purpose to non-agriculture purpose. The proceedings against illegal conversion are in process before the Deputy Collector and SDO of Panjim, and the matter is postponed for hearing 37/2024 for reply of the opponent. Further, it is stated that the matter in original writ petition number 2074 of 2022 is pending before the Honorable High Court and before the Court of Civil Judge Junior Division in Civil Suit number 18/2020 C. Since the matter is sub judice before the Honorable Judiciary, any decision of the government will have to be taken only upon the conclusion of proceedings and the decision of the Honorable Judiciary. Speaker sir, ही होली तोई एका 100 इयर्स वयर जाली थिंगासर गणेश इमर्सींग करताले, तशीच दुसरी फेस्टिवलां तेंची सगळीं त्या जाग्यार करताले. आतां जालां कितें स्पीकर सर, वो आतां पळय कृष्णा गणेश काणकोणकार म्हणून आहा, तेज्या भावाचो चेडो तो ह्या लोकांक त्रास करता. कित्याक कृष्णा हेजो गणेश काणकोणकार चेडो तो कोन्ना, तेज्या भावाचो चेडो, तेका लागून ही जमीन प्रोविदरीची आहा ती सारकी. मात ह्या गोवोरमेंटान कशेय भाशेन तांकां गणेश विसर्जन आमचे गणपती बाप्पाक जे जेन्ना वता तेन्ना ह्या मनशान कितें केलां, जी ओल्ड तोय आसली थिंगासर, ओल्ड 100 इयर्स ओल्ड, ही तोय तेणी पुरयलेली आहा. आनी जेन्ना कोर्ट ऑर्डर येयली तांकां ती उस्ती आनी पत्ती दी म्हणून, तेन्ना कितें केलें तेणें मागीर जेन्ना गणेश बुडयले हे कोरस हेणें पत्ती पुरयली, पत्ती पुरयली आनी गेले पाट तांकां उदीक नासतना तिंगा आमच्या गणपती बाप्पाक तिंगा दवरचें पडलें. अशें जावंक ना, तेंचे रिच्युअल्स एटलीस्ट 10 तरी रिच्युअल आहा. आनी एक कोर्ट ऑर्डरीन तांकां सांगलेलें आहा की 5 दीस आदीं ती गेट ओपन दवरची आनी मागीर रिच्युअल काबार जातकूच 2 दीस ओपन दवरची म्हणून. हें गोवोरमेंटान इंटरफियर जावन कशेय भाशेन हें सॉल्व करूंक जाय, कित्याक हे आमच्या लोकांचे सेंटिमेंट. कित्याक गणपती बाप्पाक आमचे आख्खे गोंयचे लोक मानता. जात कात भेदभाव आमचे कोणूच पळयना. ताका लागून ही सेंटिमेंटल तेंचे लोकांचे सेंटिमेंट्स तेंचे लोकांचे हे आमचे पुरी करपाची हे म्हाजें मागणें आहा. आनी तो कितें करता, एक एक पाट कांट्यांची झाडां थिंगा रोयता, म्हणजे थिंगा वचना जावपाक. हें अशें हॅरसमेंट सारकें न्हू, ताका लागून गोवोरमेंटान इंटरफियर जावन हें कशे भाशेन हें सेटल करूंक जाय. Thank you speaker sir. Shri Viresh Borkar. Speaker sir, हो सेम इश्यू जो आसा तो हय गेले ते फावट पासून आमी हायलायट केल्लो आनी सेम तळ्याचो विशय. म्हाका दिसता सीएमान तेजेर एश्युरन्स दिल्लें की आपूण करून घेता म्हणून, आनी परत परत म्हटल्यार एवरी टायम हो आमी एसेंब्लीन काडटा आनी तेजेर एक कितें तरी उपाय काडपाक जाय, जे करून म्हाका दिसता जे गणेश विसर्जन म्हणजे गणपतीचें विसर्जन आसा हें खूब गरजेचें आसा आनी एवरी टायम पुरयता परत ओपन करता हें जावपाक जायना. म्हाका दिसता सीएमान हेजेर कितें तरी हें घेवपाक जाय, मागीर फुडल्या वर्सा परत हो इश्यू येवपाक जायना सभागृहान. सो हांगाच खंय ना खंय क्लियर जावपाक. Shri Carlos Ferreira. Honorable Speaker, this question is being held up because you can see that there is a proceeding of a tenancy. I will just make a suggestion. Honorable Chief Minister may kindly pay attention because this will have a long-term impact. They say that there is the land given by tenancy by the Provedoria. Provedoria has been taken over by the government. So there is no case of a tenancy qua the government. Please understand this. And how I will show you what has happened. Lease. Ushpis was taken over in 1976 by the government. They have two lands in Neura where there were tenants created by the Ushpis. Government has directly said that no more tenancy claims can exist. Please examine this so this tenant can get rid of and the government can have the land absolutely with you. Yes, Mantri. Speaker sir. So put up this defense. No. That government Mr. is the absolute owner. No, I don't think they're claiming for tenancy. If he's it is a lease which was given by the Provedoria. No, so the if so it's a lease, he becomes a tenant. No, first lease, how lease become a tenant? Because Provedoria gave the lease. Yeah, gave a lease for what we need to see for agriculture purposes. I think it was given. It's a perpetual lease. Perpetual lease. Therefore, it dies when it is vesting in the government. Because a conditional grant. Please you look at this aspect. Because I spoke to the collector today. I told him, the madam to examine the lease and what was the condition of lease they had given. Because ultimately, who had given the lease was the collector itself. That's all right. So we will examine the issue, and I think there was some, some conditions of the lease itself has been violated. So we will check on that. See, ordinarily, what happens if you take agricultural property on lease, you become a tenant. And the tenant becomes a deemed owner. You're understanding what happens. Yeah. So to now, since the government has taken over, there's no question of deemed ownership against the government. Yeah. Please understand this. Use this same thing which was in Ushpis. That's what I'm trying to tell you. You can take that instance, call for those files, and see that, because you can take the land back. Don't leave it in the hands of a private We will get a legal opinion on this now. Yes. And we'll get it done. Yes. We'll resolve. कारण ताका ते चवथीक आनी सरस्वती पुजना खरें म्हणजे ती गव्हर्मेंटाची प्रॉपर्टी आनी तांकां ती तळी जी आहा ती परमनंटली त्या लोकांक मेळपाक जाय. म्हाजेंय मत आसा, हांव फाटलीं 4 वर्सां हांवूय तांकां त्या टायमार मागीर पुलीस कलेक्टर आफोवन फोर्सफुली ते करून दिता एक्चुली, बट तो ते कोर्टात असल्या कारणान परत परत मॅटर तशेंच जाता. लोकांक बेनिफीट मेळटलो तो. पूण लीज लोकांक बेनिफीट मेळपाक जाय. पूण केन्ना लीज सायन मारलेलें आहा तेन्ना कलेक्टरान actually should have taken a note of that this thing न्हू, that it is a traditional file traditional करुया. Because लोकांचो पीस थिंगा पिड्यार जाल्लो आहा. Next calling attention Shri Carlos Ferreira, Elton D'Costa, Yuri Alemao, Vijay Sardesai, Venzy Viegas, Cruz Silva आनी Viresh Borkar. Honorable Speaker, we would like to draw the attention of the House to the concern amongst the students and parents over the impact of NEET result and on students' careers. नाही, ह्या कॉलिंग एडिशन जे आसा खूब जाणां जे आसा पळय न्ही, त्यावेळे जो मेन जो मुवर आसा न्ही ताणेंच कंटेंट मांडचो आनी बाकीच्यान 2-2 मिनटां. Speaker sir, postpone for next week. Postpone for next week. Postpone, okay. नाही, उलोवपाक दिवचें रे, पण हांव फक्त private member resolution Shri Krishna Salkar. दे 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 म्हणटा म्हणटा सर. The House unanimously resolves to argue the government that the Public Works Department carries out a time-bound structural audit of all the residential and multi-dwelling buildings which are 30 years above and ensures safety of the residents. Speaker sir, राव सभागृहा मुखार आसात उलयत कोण तुमी उलयतात न्ही आनी म्हणून उलयत तुमी. स्पीकर सर, आज हे येस सीएम उलयात. स्पीकर सर, आज आज आमी पळयतात की सगळ्या गोंयभरान आज इतल्यो बिल्डिंग्स पन्न्यो जाल्ल्यो आसा आनी ताजें स्ट्रक्चरल ऑडीट बी तशें कांयच ना. म्हणजे आज आमी म्हज्या वास्को कॉन्स्टिट्युएन्सींतले उलयतलो जाल्यार 3 बिल्डिंग्यो अश्यो तरेन आसात की त्यो कॉलॅप्स केन्नाय जावंक शकता, पूण तातूंत भितर एक तर अजून लोक रावता आनी तांचेय लिफ्ट म्हणजे लायफाक धोका आसा आनी सकयल चलपी लोकांक जे आसा पब्लीक जनरल पब्लीक आसा तांकांय धोका आसा. म्हणून हांवें एक म्हजी एक मागणी सरकारा कडेन की हांचे सगळ्यांचे जे 30 वर्सां वयर बिल्डिंग्यो जाल्यो तांचे स्ट्रक्चरल ऑडीट नाल्यार तांचे स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी हें पीडब्ल्यूडीन करचें आनी पीडब्ल्यूडीन करता आसतना मुन्सिपालिटीक सांगून नाल्यार पंचायतीक सांगून त्या त्या एरिया भितर त्या त्या एरिया भितर ज्यो ज्यो रिस्की बिल्डिंग्स आसा, डेंजरस बिल्डिंग्स आसा ताचें आयडेंटिफिकेशन करचें. त्या त्या ओनर्सांक एक तर सांगचें की तुमी आमकां स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी हाडून दियात म्हणून, नाजाल्यार गव्हर्मेंटान आपल्या मार्फत पीडब्ल्यूडी सांगून एक स्ट्रक्चरल सर्टिफायड स्ट्रक्चरल इंजिनियर्साची एक टीम करून सपोज हें स्ट्रक्चरल ऑडीट केलें जाल्यार म्हाका दिसता आमी तांचे लोकांचे आमी तांचो जीव साल्वार करूंक शकता आनी जे जनरल पब्लीक आसा तांचें. एकूच मिनीट सर, हांव काबार करता, चड व्हडलो टायम घेना. हें करता आसतना स्पीकर सर अश्यो खुबश्यो बिल्डिंग्स अजून आसात 30 वर्सां वयर जाल्ल्यो आसा ज्यो अजून अश्योच खंडरश्यो उब्यो आसा. आज पुलीस स्टेशन वास्को पुलीस स्टेशना वयली केस जी आसा म्हणजे ती केन्ना पडत केन्ना कॉलॅप्स जायत आनी केन्ना लोक ताजे सकयल येवन एक व्हडली ट्रेजडी जायत ताजी फक्त आमी वाट पळयता अशी दिसता. आनी त्या खातीर व्हेरी इम्पॉर्टंट हें आसा की ह्यो असल्यो ज्यो बिल्डिंग्स आसा त्यो इमिडिएटली एक तर डेमोलिश करपाक जाय, त्यो प्रायवेट पार्टीज करना जाल्यार सरकारान डेमोलिश करून त्यो ताब्यान घेवपाक जाय आनी ताज्या खातीर हें स्ट्रक्चरल ऑडीट जावप म्हाका दिसता खूब गरजेचें आसा. लोक सामान्य मनशाचो जीव सांबाळप हें सरकाराचें कर्तव्य आसा आनी आज आमी पळयतात की सगळ्या भर म्हणजे गोंयभरानूच हांव म्हज्या वास्कोन सांगता म्हज्या शेजाराकूच 2 बिल्डिंगेनी स्लॅब कॉलॅप्स जावन म्हणजे जीव वचुना हें आमची माणसुकी. सो त्या खातीर ह्यो सगळ्यो 30 वर्सां वयर ज्यो जाल्यो खुबशीं कारणां आसा, एकदां आयच्या जे स्टँडर्ड्सा प्रमाणे त्यो पयलींच्यो नासतात. सो त्या खातीर सरकारान हाजेर एक निर्णय घेवन हे जी मागणी आसा ते रेजोल्युशन एडॉप्ट करून ताजेर कारवाई करची. श्री विजय सरदेसाय. स्पीकर सर, हें खूब म्हत्वाचें रेजोल्युशन बाब दाजी सरकारान हाडलां तें ताणें तें फास्ट फॉरवर्ड केलें, पूण फास्ट फॉरवर्ड करपाचें अशें रेजोल्युशन न्ही. स्पीकर सर, पीडब्ल्यूडीक ऑडीट करपाक गव्हर्मेंट बिल्डिंगेचो जायना. गव्हर्मेंट IIT आनी गोवा इंजिनियरींग कॉलेजीक एपॉयंट करता ऑडीट करपाक. आनीक speaker sir, structural audit residential आनी मल्टिपल ड्वेलिंग बिल्डिंगाचें जावंक जाय, पूण ते कशें करतले हो प्रश्न आहा. स्पीकर सर, मडगांवां दर एक कितें स्लॅब पडलो जाल्यार डिजास्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी नाजाल्यार कलेक्टर उठ्ठा आनी म्युनिसिपालिटीक लेटर बरयता, म्युनिसिपालिटी काडटा आनी एक सिनियर ऑफिशलाक नोट घालता आनी ती नोट थंयच उरता. मागीर कलेक्टर परतो जागो जाता आनी परती एक ऑर्डर हें घालता, तशेंच उरता. स्पीकर सर, एक मडगांवान अशें लायसन्स दिल्लें आहा की अनसेफ बिल्डींग म्हूण सांगलां, ताका ट्रेड लायसन्स दिलां, म्हणल्यार बिल्डींग पडपाची आहा म्हणून सर्टिफाय केल्लें आहा, पूण ताका ट्रेड लायसन्सूय दिल्लें आहा कामरान. स्पीकर सर, अशें जातना आमकां एक कायदो जाय. कायदो कितें? जो कायदो ऑडीट करपाचो कायदो हाडचो पडटलो हे हावजान. Speaker sir, Mumbai municipal corporation act म्हूण आहा, तातूंत section 353B mandates that owners or occupiers of buildings older than 30 years must have them examined by a registered structural engineer to certify their fitness for habitation, submitting a structural stability certificate to the commissioner within a year, every 10 years thereafter. Commissioner can demand an inspection with 30-day notice. If the engineer recommends repairs, they must be completed to the commissioner's satisfaction in 6 months, or the owner or occupier has to pay fees. Speaker sir, राव राव माचो राव, आं एक जाण डिस्कस करूं येता तें मागीर, इम्पॉर्टंट आहा हें. सो स्पीकर सर, हें कायदो हाडूंक जाय. पूण खूब कडेन कितें जाता, आतां दिल्ली फॉर एग्जाम्पल, दिल्लीन तांणी कितें म्हणलां की अर्थक्वेक प्रूफ आमकां बिल्डिंगो जाय. पूण बिल्डिंगो कितल्यो आहा? दिल्लीक स्ट्रक्चरल इंजिनियर 74 आहात रजिस्टर्ड. बिल्डिंगो आहा 32 लाख बिल्डिंगो, 32 लाख. सो तो जावंक शकना. कायदो केला पूण जावंक शकना. हे दोनूय एग्जाम्पल दिता हांव. बॉम्बेन जाता, दिल्लीन जावंक शकना. स्पीकर सर, हाजे खातीर कितें जाय? जाय म्हणटा तें अशें की पयलीं नागरिकांक अवेर करपाक जाय की बाबा हो असो असो कायदो आसा, पास करूंक जाय कायदो आनी नागरिकांक अवेर करूंक जाय. दुसरें म्हणल्यार डेटाबेस जाय, सेंट्रल डेटाबेस. सेंट्रल डेटाबेस म्हणटकर गव्हर्मेंटाक कळटा की बाबा ऑडीट करपाची खंयची बिल्डींग आयल्या, आतां ताजे दीस भरल्या म्हणून. एम्पॅनल करपाक जाय रिप्युटेड इंजिनियरांक जे ऑडीट करूंक शकता. PWD, TCP, collectorate आनी लोकल बॉडीज हांकां बरोबर ऑडीट एक्युरेट जाता म्हणून काम करूंक जाय. आनी एक ग्रिवन्स मॅकॅनिजम जाय. स्पीकर सर, हांव एक नागरीक म्हणून म्हाका तर दिसलें की ही एसेंब्ली पडपाची आहा म्हणून, या हांवें कोणा म्हऱ्यान वचून कंप्लेन दिवप? हें ग्रिवन्स ग्रिवन्स ना आसूंक शकता. पयर हांवें एक दाखयल्लें आहा, वायटी लागल्या, वायटी म्हज्या हाजेर सायडीन की अशी वायटी लागल्या की सगळो ग्लास देवंक शकता, कंप्लीट कोरड जाल्लें आहा. So as a citizen I should have a grievance mechanism. Speaker sir, boards जावंक जाय की ही जर बिल्डींग अनसेफ म्हूण डिक्लेर केल्या थंय बोर्ड जाय की बाबा ही बिल्डींग अनसेफ आहा, पडूंक शकता. स्पीकर सर, नागरिकांची रिस्पॉन्सिबिलिटी जाता की बाबा आमी सेफ आसूंक जाय, अनऑथरायज स्ट्रक्चरां करूंक जायना आनी बिल्डींग अश्यो ज्यो अनसेफ आहा त्यो रिपोर्ट करूंक जाय म्हणून. स्पीकर सर, हें रेजोल्युशन पास जालें म्हणून जायना. आमकां जाय, आमकां जाय कायदो ना. स्पीकर सर, हें इम्पॉर्टंट. टायम सोंपला. ना ना, रावया, एक दोन मिनटां वाडय. तूं मागीर कंटिन्यू करपाक. एक दोन मिनटां, एकूच मिनीट. स्पीकर सर, सभाघराचें कामकाज 5 मिनट वाडयता. हय, एक मिनटान वचून जाता. मुखेलमंत्र्यान जर अश्युरन्स दिलें की आपूण कायदो हाडटा, कायदो हाडलो म्हणून जायना. स्पीकर सर, हें इम्प्लिमेंट करपाक हांवें दाखोवन दिल्लें आहा. दिल्ली अशा गांवांत कायदो आसा पूण कायदो इम्प्लिमेंट जायना. मुंबय अशा गांवांत कायदो आसा आनी इम्प्लिमेंट जाता. सो स्पीकर सर, फक्त रेजोल्युशन पास केलें म्हणून जावचें ना, ताका कोऑपरेशन जाय, कोऑर्डिनेशन जाय आनी मल्टिपल डिपार्टमेंटाचो कमिटमेंट जाय. स्पीकर सर, हें सरकार करूंक शकता. पयलीं दोन मंत्र्यांची तोंडां एक दिसूंक जाय. TCP आहा तातूंत आनीक कितें आहा फुडें कलेक्टरेट आहा. हे दोगूय जाण पयले गोव बायलां म्हूण सांगल्या तांणी, पूण ताजे पयलीं झगडलेले म्हूण पळयलां आमी. सो स्पीकर सर, हे सगळे पयलीं हांची तोंडां एक जावंक जाय आनी मागीर तें सोल्युशन येतलें. Thank you speaker. Yes, सभाघराचें कामकाज 2:30 पर्यंत स्थगीत करता.